that has been thanks, for all that shall be yes. आदल्या सर्वाक अर्गां पुडल्या सर्वाक सई. जाल्ल्या उपकाराक दिनवास पाठोवन मुखार जावच्या उपकाराक सदांच अर्गां पाठोवंक आज आमी हांगासर जमल्या. देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आनी बरी सांज हांव तुमकां मागतां. हांगासर जम जाल्ल्या ह्या जागांनो, धर्मीक भयणीनो, पिरगसगारांनो आनी म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमच्या भारत देशाचो पात्रून, मिसामाचो पात्रून, जजबीत सभेचो सहघडणार आनी आमच्या इजय पिरगजीचो पात्रून सा फ्रांसीस सावेराक मार्च 12 तारखेर फाल्यां 1622 इस्वेंत पापा ग्रेगोर 15व्यान सांत म्हूण पासारलें. सांदीपणाक उबारण 400 वर्सां समच्या संदर्भी सान फ्रांसिसाच्या मजतीन आमकां मेळिल्ल्या बऱ्यापणाक दिनवास पाठोवंक आमी हांगासर आज जमल्या. ह्या संभ्रमाचो विशय जावन आसा सान फ्रांसीस सावेराचें जिवीत आनी कर्नाटका जेजुइता विशय मिसावांची वळख. Dear brothers and sisters, we are celebrating 400th anniversary of the canonization of Saint Francis Xavier, the patron saint of India, patron of Universal Mission, co-founder of the Society of Jesus, and patron saint of our Bijay parish. Indeed, it is a joyous occasion to all of us to thank God for the many blessings that we have received through the intercession of Saint Francis Xavier. Today's theme is Symposium on the life of Saint Francis Xavier and mission of the Society of Jesus in Karnataka. A warm welcome to all of you. तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत हांव मागतां. सगळ्यांनी ताळयो पटोवच्यो. खंयच्या एका कार्याक देवाचो आदार गरजेचो हांव मुखार आपयतां. आशा किरण आमचे जेजुईत भाव मुखार येवन हें कार्य मागण्या दोरी आरंभ करूंक.
मागण्याद्वारे ह्या कार्याक देवाचो आदार मागिल्ल्या सर भावांक देव बरें करूं. आतां आमी ह्या कार्याचें उद्घाटन करतले. हांव मुखार आपयतां बाप JB सल्डाना इजय पिर्गजिसो विगार, बाप मेल्विन पिंटो सा लुईस कॉलेजिसो रेक्टर सांकेतीक रितीन ह्या कार्याचें उक्तावण करूंक. Let us give a big round of applause. देव बरें करूं बाप JB आणि बाप मेल्विन. पाणपोड आणि उदक दिवन स्वागत करचें आमच्या गांवाची संस्कृती. पूण आज आमचे कडेन पाणपोड आणि उदक ना तरी आपल्या मोगाळ उतरांनी आमकां स्वागत करूं मुखार येतात बाप JB सल्डाना इजय पिर्गजिसो विगार. हांगासर आमच्या इजय फिर्गजेच्या आणि इजय इगर्जेच्या परिसरांत ह्या हॉलांत जमो जाल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, पयल्यान पयलें तुमकां सोमेस्तांक बरी सांज मागतां. गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू. जेजुईत याजक आनी दिएसेसीचे याजक भोवशा मंगळूरच्या दिएसेसींत हांच्या मदें एक भोव लक्षिलो संबंद आसा. आदी मागात हांव न्हू आज पर्यंत आमचे लागीं कांय एक स्पिरिच्युअलिटी म्हणलेली आसा जाल्यार, आध्यात्मीकपण ह्या जाका लागीं आसा जाल्यार तें आमी जेजुईतांत हांव शिकलें. हांगासर आमच्या मंगळूरांत सेवा दिवचे सर्व जेजुईत याजक आनी तरबेती जोडचे तांचे ब्रदर्स या स्कॉलास्टिक्स आमी म्हणटा ते सगळे हांगासर आसात. आनी असले वखदां म्हाका पयल्यान पयलें प्रास्तावीक रितीन उडासा घेवचें. हांव जेप्पू सेमिनारीक रिगलेल्या वेळार 1981 इसवेंत देवादीन बाप आपोलिनारीस आसुल्लो आनी ताणें आमकां ध्यान करचें कशें म्हूण शिकयलें. मेडिटेशन, रिमोट प्रिपरेशन, प्रॉक्सिमेट प्रिपरेशन, इमिडिएट प्रिपरेशन शब्द म्हज्या मोतींत आजून आसात. आनी आजून ध्यान मणी मागणें करता आसतना त्या दिसांनी बाप आपोलिनारीसान कितें शिकयल्लें तें आजून आमच्या काळजांत, भोवशा हर एका दिएसीसीच्या काळजांत, जशें याजकाच्या काळजांत आसा. ती मागण्याची एक कूस जाल्यार आमच्या सगळ्या मंगळूर दिएसीसीचेर नदर मारली जाल्यार भोवशा आमच्या मंगळूर दिएसीच्या वाडावळेक जाय आसलें फावंडेशन घाल्लेंच जेजुईत याजकांनी. भोवशा 1886 इसवेंत हांगासर पावता आसतना जावं दी एलोशियस कॉलेज, जावं दी जेप्पू सेमिनरी, जावं दी कोडियल बायल प्रेस, जावं दी विविध फिरगजांनी तांणी दिल्ली सेवा ह्या मिशनरी कांकणाडी आस्पत्र खंयसर गेल्यार आजून ह्या जेजुईतांनी कितें केल्लें काम आसा तें आजून उक्ताडात दर म्हणून दिसता. आनी आमी निजायकी संतोश भरीत आसा. भोवशा शांतीपणा विशयान मंगळूर दिएसीसींत उलोवचें जाल्यार भोवशा आदी मागा हांगासर सेवा दिलेले, कश्टी वावर केलेले आमचे गाविरागी कोटी खमीस आसले ह्या जाका आसात. तांचो उडासकान भोवशा तांची चरित्रां उस्तिली जाल्यार कितलेशे जाणां प्रसड शांतीपणाचो मुकूट जोडूंक हे याजक जेजुईत याजक मंगळूरांत सेवा दिलेले. कंडी जावन ते फावो जाल्ले आसात आनी कंडी जावन तांकां आल्तारीचो मान अधिकृत रितीन दिवना जाल्यार ते तो आल्तारीचो मान सर्गींच्या त्रियेक देवा सांगता बगून आसात म्हणली म्हजी पातयेनी. आनी आज आनी फाल्यां आनी ह्या सगळ्या वर्सांत आमी सान फ्रांसीस सावेराचो मोठ्यान उडास काडना सावन 400 वर्सांचो संभ्रम आमी कालच्या दिसा उल्लेख केल्ल्या बरी फिरगजगारांची आशा इतलीच आसली. आत्मीक रितीन आध्यात्मीक रितीन हो 400 वर्सांचो संभ्रम फळादी करी जाय देखून 4 दिसांचे रेतीर. आनी त्या रेतीर असोच एक वांटो म्हणलेल्या बरी
एका रितीचें आत्मावलोकन या चिंतना मंतना कितें जावं तें करच्याक जेजुईत ह्या जाका आमच्या मोदेगातच आसात म्हणटा आसतना फ्रॉम द हॉर्सस माउथ निजायकितांच्या काळजांत न्हू ते कशें सांव फ्रांसीस सावेराक पळयतात ह्या जेजुईत सभा म्हळ्यार आजून सगळ्या संवसाराचेर विस्तारण आसून खंयच्या रितीची सेवा प्रत्येक जावन आमच्या परिसरांत जावं पुरो कर्नाटकांत या विशेष करून मंगळुरांत खंयच्या रितीची सेवा मेळोवन आसा हाचो एक कितें म्हणजे एक ल्हानशी झळक आमकां मेळच्यार आसा ती खंडी जावन दादोसकायची गजाल आमच्या फिरगजेत हांव सांव फ्रांसीस सावेराचें प्रेरण जावन जेजुईत मेळांत सेवा दिलेले जायते याजक आसात आनी तांतले थोडे बाप लिओ बरी हांगासर आमचे मोदेगात हजर आसात ती आमकां दादोसकायची गजाल देखून इजय फिरगजेंत आनी आमच्या फिरगजेंत वावुरच्या ह्या सगळ्या दिएसीस वावुरच्या दिएसीच्या ह्या जाका मोदें आनी फिरगजेंत त्या सांव फ्रांसीस सावेर असो या इनास लॉयल असो या जेजुईत सभेचो स्पिरिटस आमच्या रक्तांत आसा म्हूण सांगल्यार तांकां एक विशेष जावचें ना आनी निजायकी आमकां संतोश हो संभ्रम आमच्या फिरगजेंत करच्याक आमच्या कर्नाटकाच्या प्रोविन्शियल बापान जेजुईतांक उलो दिल्लो तुमी खंयसर पुरा कम्युनिटी आसात थंयसर हो 400 वर्सांचो संभ्रम करी जाय पूण हांगासर मंगळुरांत म्हाका अशें बगलें की सांव फ्रांसीस सावेराक समर्पिल्ली फिरगज आसा जाल्यार कित्या खातीर लोकां सांगाता मेळोन जेजुईत ह्या जाका सांगाता घालून हो संभ्रम सोलोंक नजो आनी हाका भोवशा मूळ हांवें प्रेरण आमचे मदें वावुरलेले कितें म्हणटा दियाकोन बाप आतां दियाकोन आसलो बाप जाल्यार बाप विश्वास आनी आतां आनी एक आसलो बाप अनुश फुडें कोण जाणा आनीक आमकां तसले दियाकोन ह्या जाका खंडीत मेळटले आमचे मदली साळावळ हांगासर जेवच्या आमच्या ह्या जाका मदली साळावळ इतली बरी जाल्या की केंगे कडेन भोवशा बाप अनुशाच्या वर्दीच्या पयले मिसाळ उल्लेख केल्लो ताणें आमकां जेजुईत जावंक प्रेरण दिलां आनी आमी ताका जेजुईत जावच्याक आमकां म्हणटा दियेसो ह्या जाग जावच्याक प्रेरण दिलां पूण आमी तिशीन वचना ते आमच्या कुशीन येवना जावं पुरो पूण एक समुदाय जावन हांगा तावन इगर्जेत तावन तें प्रेरण सगळ्यांनी येता म्हणटा आसतना निजायकी वर्ती दादोसकायस म्हणून हांवें सांगत जाय हें कार्य म्हणटा आसतना आमच्या फिरगजेच्या विविध संघटनांनी सेवा दितल्यांक सांव फ्रांसीस सावेरा विशयांत साईन आसलो वेलाशांत आसक्त आसल्यांक ह्या जेजुईतांच्या संस्थान शिकतल्यांच्या वडिलांक कोणाक मोन आसा उर्बा आसा तसल्यांक सांगात घालची आमी एक आलोचन केली आनी आमी चिंतल्या तितलोच समुदाय आज हांगासर मिसाक आनी आतां ह्या कार्याक आसा म्हणटा आसतना आमी आशिल्लें आमकां मेळटा आनी ह्या कार्यक्रमा द्वारे आनीकी चड जायतें मेळटा म्हणली म्हजी अभिप्राय आनी म्हजी आशा जावन आसा आनी ह्या विशेष संभ्रमाच्या कार्यांत वांटो घेता आसतना तुमकां फिरगजगारांक आनी जेजुईत ह्या जाकांनी स्कॉलास्टिकांचेर अभिमान जेजुईतांच्या संस्थेचेर अभिमान आसल्या तुमकां मोगाच्या फिरगजगारांक पयल्यान पयलें बरो येवकार मागता वॉर्म वेलकम टू द पॅरिशनर्स सकड जेजुईतांक आयच्या कार्याक मुखेलपण दिवच्याक एलोशियस कॉलेजीचो रेक्टर बापूत हांगासर आसा एलोशियस कॉलेजीचो प्रांशुपाल आनी विविध संस्थांचे मुखेलपण घेतिल्ले सर ह्या जाग हांगासर आसात म्हाका शिकयल्ले ह्या जाग हांगासर आसात आनी तांचे सांगता सेवा करचे आनी तरबेती जोडचे जायते सगळ्या भारतांतून आयिल्ले स्कॉलास्टिक्स आसात डियर रेवरंड फादर्स एंड ब्रदर्स we are indeed happy that all of you are present here and it's a beautiful time to recognize whatever that the Jesuits have done as pioneers as well as in the contemporary times to the Diocese of Mangalore and to the people of God at large. We truly appreciate and this is a moment of recognizing that great service of the Jesuit communities here in Mangalore. So a warm and cordial welcome to each and every one of you and we are indeed happy that you are with us. Welcome dear fathers, welcome dear scholastics. म्हाका दिल्ली 5 मिनटां आखेर जाली सडीत लांबयना परत तुमकां सुमेस्तांक बरें मागून हें कार्य फळादीक जावं दी आनी कार्य जात धांवा नाकात तुमकां वळखीचे पुरा पाद्र्या बाणी आसात एक शेक हँड दिवन गी बरादारा लागीं उलोवन करून वसा आमसोरान वचनाकात 8 वरां भितर कार्य खंडीत जाता तुमकां बरें मागून हे हो 400 वर्सां संभ्रम फळादीक जावं दी म्हूण सांगून
हर एकल्या कोणायकी सोडिनासतना हजाराच्या याजकांक उपाध्यक्ष कार्यदर्शी धर्म भयणी गुरकारनी प्रतिनिधी हर एकल्याक एकाच सुत्रान बरो येवकार मागून म्हजी उतरां अखेर करता देव बरें करूं. सर्वांक स्वागत केल्ल्या बाब जे सल्डाना तुमकांय स्वागत आनी देव बरें करूं. गो सेट द वर्ल्ड ऑन फायर. सगळो संवसार क्रिस्ताच्या मोगाच्या पेठय ही जावन आसात सा इनास लोयलान सान फ्रांसीस सावेराक सांगिल्लीं उतरां. Now I call upon Father Felix Victor to speak on Jesuits in India, arrival of Saint Francis Xavier to India and his missionary work. Over to you, Father Felix. Most Reverend Parish Priest, Father Saldana, and most lovely parishioners, good evening and thank you for this opportunity. Before I begin to share with you very small brief insights into what St. Francis Xavier was in India, I would like to make two announcements. One is Francis busied himself learning the local language, nursing and comforting the sick, preaching and teaching catechism. From Goa, Francis went south to the fishery coast and spent 2 years among the pearl fishers, learning their language and instructing them carefully for weeks and months before admitting them to baptism. His novel method, which ever after met with great success, was to go through the streets chiming a little bell, and when the children and their mothers came flocking, he would lead them to a church and explain the faith with exemplary patience and affectionate zeal. I let them enter by their own door, but I see to it that they come out by mine, he would say. Later, he would revisit the missions, but meanwhile, native-born priests were trained to consolidate and carry on the work further. The year 1544 saw Francis in Ceylon. From there, he went to Malacca, to the Spice Islands, to Cochin, China, and some believe that he even reached the Philippines. Then, having met a fugitive from Japan, he undertook a missionary journey to that island, landing in Kagoshima in southern Japan on 15th August 1549. Struggling with the language, and in spite of bitter opposition from the Buddhist monks, his preaching accompanied by numerous miracles, Francis, a teacher by training and temperament, and a preacher by choice, succeeded in drawing so many to the faith that within a span of 40 years, the faithful in Japan numbered a whopping 400,000. What he had seen of Chinese civilization in Japan led Francis to plan the evangelization of the forbidden celestial empire. But the Chinese pirates, who had been promised to great sum to smuggle him into Canton, never came. And after 3 months of fruitless wait in a wind-swept hut on Sancian Island of Canton, he succumbed to fever on 3rd December 1552. In 1553, his body,
found incorrupt and fresh after over 2 months of burial, was returned to Goa, where it is venerated to the present day in the Bom Jesus Basilica. His right arm, however, severed at the elbow and carted to Rome at the express orders of the then Jesuit general Claudio Acquaviva, is enshrined there in the Church of the Jesu. Saint Francis Xavier was beatified in 1619 and canonized by Pope Gregory XV on the 12th of March 1622. 10 years of missionary labor had taken Saint Francis Xavier into over 50 kingdoms, enabling him to win almost 1 million souls for God and lay a lasting foundation for the 6 great Asiatic mission fields. Rightly then, he has been named the Apostle of the Indies and patron of the propagation of the faith and of all foreign missions. Until you reach the Christ to all. Oh, Saint of Fire of Christ, Saint Francis Xavier, you were the one who laid your heart and mind. You shared your prophet, gained your soul, and led the world to follow. For Christ, and for Christ. The good news of our Lord was your life, filled your vision with the mission of Christ. Bless the land did you, seal the people that you met with Christ. Oh, Saint of Fire of Christ, Saint Francis Xavier, you were the one who laid your heart and mind. You shared your prophet, gained your soul, and led the world to follow. For Christ, and for Christ. Oh, Saint, you sowed the seeds of faith, walked on the land you never trod. Left the world did you, to follow our Christ and our Lord. Oh, Saint of Fire of Christ, Saint Francis Xavier, you were the one who laid your heart and mind. You shared your prophet, gained your soul, and led the world to follow. For Christ, and for Christ. हो व्हिडिओ तयार करून साकार दिल्या बाप रोशन पिंटो सान लुईस कॉलेज तुमकां देव बरें करूं. ಡಿಸೆಂಬರಚಿ 31 1878 ಇಸ್ವಿ वर्साचो निमाणो दीस मंगळुरांत कितें विशेष घडूंक आसल्या बरें दिसतालें. जायतो लोक बंदरा कुशीक मेटां काडटलो. सुमार 11:30 वरार आतांच्या सुलतान बत्तेरी सर्शीन गुरपूर न्हंय तडीर येवन पावले. कोण ते? इटलीच्या वेनिस मिलान प्रांताचे 9 जण जेजवीत. हे 9 जेजवीत भावांनी कोडयाळच्या लोकांक नवी दिशा दाखयली. हांव मुखार आपयतां बाप मेल्विन पिंटो, सान लुईस कॉलेजीचो रेक्टर आनी कर्नाटका जेजवीत प्रांताचें स्थापन वाडावळ आनी मिसांवां विशीं आमकां मायेत दिवंक.
चेक आमच्या इजय फिरगेजीच्या विकार बापांग फादर जे बी सल्डाना आणि तशेंच इजयच्या सर फिरगजकारांनो आणि कोण सिस्टरांनो आणि आमच्या जेजवीत भावांनो आज ह्या बऱ्या संदर्भार तुमचे लागीं हे जेजवीत म्हळ्यार कोण म्हूण सांगूंक हांव आशेतां. तुमकां कळीत आसा जावंक पुरो सान फ्रांसीस सावेर जेजवीत जावन आसलो म्हूण. हांव एक फावटी गोंयांत गेल्ल्या वेळार गोंयांत सान फ्रांसीस सावेर म्हळ्यार विशेश हांवें एका चर्च्या कडेन विचारलें ताचे विशीं कितें कोत्ता तुका म्हूण. तो पिलार सभेचो घडणार म्हणालो. तो पिलार सभेचो घडणार गे. पिलार सभा घडली मागीर आनी तो जेजवीत म्हूण तुका कळीत आसा गे म्हणल्याक ना हांवें तो पिलारचो पाद्र्या म्हूण चिंतलो म्हूण म्हणालो. अशें 12 जाणांक जेजवीत याजक कोण म्हूण कळीत ना. ह्या सान फ्रांसीस सावेर एक जेजवीत याजक जावन आसलो. सांतीन आसा सांगता तोय आसलो आनी तशेंच आनी सांगता ही सभा घडली म्हणलें 12 जाणांक कळीत ना. तुमकां खंडीत कळीत आसा कित्याक सान फ्रांसीस सावेरा विशयांत तुमकां तवळ तवळ तिलसितात. तरी आमचे थंय मस्त काणयो उपजोन आयिल्ल्यो आसात. हांवच ल्हान व्हड जाताना एक काणी आयकल्ली सान फ्रांसीस सावेराच्या हाता विशान. ती कसली कोणाक कळिता गे. त्या वेळार सांगचें जालें तो सांत वय म्हूण सांगून पासारे जे जाल्यार ताचे खुणां खली दाखयचे म्हूण सांगून कितें तरी आजाप जायचें म्हणून. त्या वेळार तो हात एकच पाटी कुडके जावन असो उबोन एरोप्लेना बरी उबोन येवन पाप साहेबान दवरले त्या बुकाचेर दस्खत घालन. ते दस्खत घाल्ल्यार ते कागद पुरा पिंजोन गेल्ले काय म्हूण तितली. ते तुमी ती काणी आयकल्या की नागूत ना म्हाका आयकल्या मू हय. ती असल्यो काणयो घडोवन कोणे घडल्यो आसात आनी त्यो काणयो घडोवन मागीर तेंच सत म्हूण सांगून थोड्यांनी चिंतचें आसा. तें सत न्हय. 1622 म्हळ्यार सान फ्रांसीस सावेराचें कॅनोनायझेशन सांत म्हूण सांगून ताका पासारतना त्या वेळार त्या दाळच्या जेजवीट जनरलान ताचो हात विसारल्या वेळार ती एक रेलीक बरी ताचो हात विसारल्या वेळार तो थंय रोमाक वेल्लो जावन आसा. अशें जावन हे जेजवीत सभा घडली ती पुरा सगळी काणी सांगूंक तुमचे कडेन वचना. एक 15-20 मिनटांनी हांवें सांगचें तर हांगासर जेजवीत आयिल्ले येदोळस आमकां फादर प्रतिपान सांगलें 9 जण याजक हांगाच्या लोकान ह्या कोडयाळ शहराच्या लोकान आमकां जेजवीत पाद्र्या ये जंय हांगासर आमकां शिकाप दी जंय म्हूण सांगून तांणी उसारल्यान पाप साहेबाक तांची रिक्वेस्ट तांणी धाडल्यान ते याजक हांगासर येवन पावले. तेदोळूच चेडवांच्या विद्याभ्यासाक AC सिस्टरां हांगा सेंट एन्साक आयिल्लीं आसलीं आनी ताचे सांगाता हे पाद्र्या आयिल्ले कॉलेजीचे शिकाप चेरक्या भुरग्यांक दी जंय म्हणल्या उद्देशान. आनी थंयसर कॉलेजीचे शिकाप आरंभ जाता आनी मुखारसून खंय वेता म्हणलें तुमकां कळीत आसा. सान लुईस कॉलेज पळयतना तुमकां जेजवीतांची कॉलेज म्हणून कोत्ता तरी कळीत आसा तरी थोड्यो संगती तुमकां कळीत आसच्यो ना. एक विशय कितें म्हळ्यार आमचे थंय आमी कितेंय सुरू करतना तें सुरू करन थंयच्या स्थळी कितें दिएसीज आसा की तांकां ती सोंड दिवन मुखार वेचें जावन आसा आमचें मिसांव काम. खंय कश्टांचो जागो आहा की थंयसर वचून काम करन आरंभ करन एक नवी मिनिस्ट्री अपोस्तोलीक वावर आमी आरंभ करन त्या नंतर थंयच तें सोडन थंयच्या स्थळी दिएसीजीक तें सोडन आमी मुखारसून वेचें जावन आसा आमचें काम. तशेंच फादर मुल्लरचं आस्पत्र जावन दी मुल्लर जेजवीत आसलो पटापट ते दिएसीजीच्या हाताक गेले. ताचे नंतर कोड्याल बेल प्रेस
दिएसीसीक सोडून दिलें वर्कशॉप आनी कितें कडेक अखेरीक सोडून दिलें जावन आसा आमचीच दिएसीसीची सांजुजेची सेमिनरी आमचे सेमिनरीचे पाद्र्याब खंडीत जावन तांकां दिल्ल्या त्या फॉर्मेशना वरवीं तांकां तरबेती वरवीं ते एका मट्टाक पावल्यात आनी मुखार दिएसीसीचे पाद्र्याबूच ते सोलून व्हरतात म्हूण आमकां कळीत जाल्या वेळार 1992 ते 96 ती दिएसीसीकत जेजुतांनी ती सेमिनरी सोडून दिली आनी त्या तवळतावन ती सेमिनरी दिएसीसीचे पाद्र्याबूच सोलून व्हरतात. ते मात्र न्ही ह्या दिएसीसी कितें सकट जाता म्हणच्या पयलें हांव जागतीक मट्टार खंय आसा हांव म्हूण सांगून दाखोवच्या खातीर एक 4 स्लायड्स ते दाखयता. त्या नंतर हांव आमच्या कर्नाटकांत कितें वावर करना आसा आमी म्हूण सांगून सांगूंक आशेता. भोव सर दीनपणाच्या भावनांनी सांगता हें तुमचे लागीं आमची बडाय कोच्चोवच्या खातीर न्ही, हे आमी जेजूत पाद्र्या इतलें काम करता म्हणल्या खातीर न्ही, आमी केदाळा ते मिसांव करता की ह्या मिसांवाक तुमचो एक आदार आसूं दी, मागण्याचो आदार आसूं दी. त्या दाळाक सान फ्रांसीस सावेरान कितें केल्लें की त्या कामा बरी आमी मुखारसून वचून ह्या कर्नाटकांत आपोस्तलीक वावर सगळ्यांनी करच्या बरी आमकां तुमच्या मागण्याचो आदार आसा. थोड्या संगतींनी वय पयशांचोय आदार आसा. आतांचे की वर्तें जावन तुमचे थंय वाडोवन येवचे चेरके कितें आसात की तांकां तुमी प्रेरण दिल्या बरी ते जर तर ह्या जग जावंक पावले जाल्यार खंडीत जावन आमच्या वावराक आनी हांवें आज उलोवच्या ह्या विशयाक इल्लो अर्थ आसतलो. नेक्स्ट स्लायड. द सोसायटी ऑफ जीजस इज अ रिलीजियस ऑर्डर. हें खंय हांव सुरू जाल्लें म्हणच्या खातीर सुरू जाल्लें आतां खंय पळयल्यार इवन गुगलांत पळयल्यार रोमान सुरू जाल्लें आनी 1540 तुमकां कळीत आसा सान फ्रांसीस सावेर केदार हांगासर येता म्हणून, पूण सुरू जालें 1540 थंय जावन मुखारसून वचून ते आतां आमी 112 कंट्रीजांनी आसा. 112 गांवांनी ह्या राष्ट्रांनी आमी काम करना आसा आनी तेंच वो आपोस्तलीक वावर मुखार व्हरून आमचे एज्युकेशन, रिसर्च, कल्चरल पर्सूट्स आनी तशें सबार तराचो वावर आमी करना आसा. आमच्या पैकी विज्ञानी व्हडले विज्ञानी सैती आसात. आमच्या पैकी तुमच्यात फिरगजेचो फादर लिओ डिसोजा श्रेश्ठ विज्ञानी आमचे सांगता आसा. ताचे बरीच सबार विज्ञानी आसात, जेजवीत विज्ञानी आसात आनी तशेंच तसल्या वावरांत शिकपाच्या वावरांत रिसर्चाच्या वावरांत आमचे सर याजक इतल्या गांवांनी काम करना आसात. नेक्स्ट स्लायड. Although most people encounter Jesuits locally in schools, आमकां पळयतना सडावत जावन लोकांक पळोवचें गालें जेजवीत इस्कालां सडयतात म्हणून, जेजवीत तांचें कॉलेज आसा म्हणून. एका तेंपार आमी तें चिंतलें हें कॉलेज तें हें सकट सोडन दिएसीसीक सोडन आमी हांगासर तान या म्हणून, कित्याक हें एका मट्टाक पावलां आनी मुखार आमी मुखार वचचें म्हणून. त्या जाल्यार स्थळी लोकान दिएसीसीच्या लोकान सकट सांगता मेळोन ना हें बिलकूल साध्य ना, तुमी सुरू केलें मुखारसून वचा, जे आमी रिक्वेस्ट केल्ल्या खातीर तुमी आयिल्ल्यात हांगा, आतां आमकां सांडून वचनाकात म्हणून सांगून रावल्ल्या वरवीं आमी आजुनूय आसा आनी की मुखारसून व्हरता वावर आनी लोकांच्या आदारान आनी देवाच्या मजतेन आमी खंडीत जावन मुखारसून व्हरता तसा हो वावर. नेक्स्ट. आमी ह्या संवसारांत सदांच 16,000 आसा. 16,000 जेजवीत सकट जेजवीत सकट देशांच्या वट्ट जेजवीत सांगता गेल्यार सदांच 16,000 रिलीजियस ऑर्डर्स आनी कॉंग्रिगेशन्स कितें म्हणटा आमी तांचे पैकी हायेस्ट नंबर जेजवीतांचे जावन आसा. सिस्टर्सांचे आय थिंक दर आर सिस्टर्स ऑफ सेंट जोसेफ
कॉंग्रिगेशन तातूंत 15,000 कोण आसात. तशेंच सेलेजियन ऑर्डर ऑल्सो सरशीन येता. आजकाल देवापणी उणें जावन येत आसतना नंबर इशीन तिशीन जात आसता. हांव जेजवीत याजक जावंक भायर सरतना सगळ्या संवसारांत 24,000 आसले. दॅट वॉज इन 1981. आतां उणें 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 जावन आसात आयिल्ले. आतां सडटा खंयच्या गांवांत म्हळ्यार आमच्या भारतांत नंबर सडतेत आसा. हांव 1981 हांव बेंदूर फिरगचो आनी थंयच्यान हांव हांगा जॉयन जाल्ल्या वेळार 24,000 सगळ्या संवसारांत आहले. अमेरिकांत 6,000 आहले, युनायटेड स्टेट्सांत, आनी इंडियान त्या वेळार 3,000 आहले. आतां इंडियाचे नंबर 4,000 पावला. जेजवीत 16,000 4,000 1/4 इंडियाचे जेजवीत जावन आसात. ते आमकां व्हडा संतोशाची खबर. ईस्ट आफ्रिका थंयसरी जेजवीत सोडून येतात ईस्ट आफ्रिकांत. आनी उजवाड खंयसर आराम जाल्लो की त्या युरोपांत आनी परत थंयसर जावन उणें उणें जातेत आसात. बेजाराची गजाल जाल्यार ही देवाचें काम मुंदरसून वयत आसा. थोडे कडेन सडटा, थोडे कडेन उणें जाता, पूण देव आमच्या सांगात अखंडीत आसा. You can go to the next one. As members of the religious order, Jesuits take these vows. आमी 4 बेसिकली सकट रिलिजियस बेसाचे 3 आंगवण्यो काणी येतात. कितें ते? विधेयपणाची, निश्कळकायेची आनी दुबळीकायेची. हांव ते 3 कसले ते कितें सगळे विवरसूंक वचना. हाचे सांगता जेजवीत याजक एक 4थी आंगवण काणी येतात. आंगवण 4th वाव म्हणून वो ही 4थी आंगवण जावन आसा. पाप साहेब जेजूतांक खंय धाडटा की थंय सगळ्यांनी खंय वचूंक की हांव तयार आसा म्हूण सांगून. दीस इज द 4th वाव, आंगवण. एखाद्या वेळार म्हाका पाप साहेबान खंय धाडलो जाल्यार मिसावांक थंयसर हांव वचूंक तयार आसा म्हूण. आतां थोडे कडेन थोड्या राष्ट्रांनी थोडे कडेन झूज चलतेत आसा. उक्रेन फॉर इन्स्टन्स, उक्रेनांत जेजवीत आसात आनी खंयसर कश्ट आसा की आयले बार झुजां जाल्ले कडेन कोणूच वचूंक आयकनासतना आयकनातल्या वेळार ते दळा जेजवीत याजकांनी सई येस हांव वता म्हूण सांगून मुखार गेल्ले आसात. तशें जावन सबार याजक जेजवीत याजक असल्या मिसांव कामांक मुखारसून येतात. ते आमच्या 4थ्या आंगवणे वरवीं. आनी आमकां हें एका लेखान इट्स अ मॅटर ऑफ प्रायड फॉर अस, ग्रेट प्रायड दॅट वी टेक दीस वाव अँड वी गो फॉरवर्ड. या In the vision and of the founder, we seek to find God in everything, in all things. आमी आमच्या ब्रदरांनी सुरवेरे कांतार म्हळें आद मायोरेम दे ग्लोरियम नो, सकड देवाच्या महिमे खातीर म्हूण, ऑल फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड. कालेंय केल्यार कसलेंय काम केल्यार देवाच्या वर्त्या महिमे खातीर, आमच्या खातीर न्ही, आमचें व्हडलें नांव येजें म्हणल्या खातीर न्ही, पूण देवाच्या वर्त्या महिमे खातीर म्हणून. AMDG म्हूण सांगून आमी खंय घालता. त्या AMDG की काले मागीर लोक सांगतात आसता ते आद मायोरेम दे ग्लोरियम म्हळ्यार देवाच्या वर्त्या महिमे खातीर म्हणून. ते आमचें ध्येय वाक्य जावन आसा. आनी एक ध्येय वाक्य कितें म्हळ्यार सर्व संगतींनी देवाक आमी पळोवचें. सर्व लेट देर बी इव्हेंट्स कितेंय घडटा या कितेंय आमी पळयता, कितें ल्हानशें एक पान, हे फुलाची पाकळी, ह्या संवसार सगळे अंतरळ आमी पळयत आसतना सर्वांत आमकां देव दिसता. म्हणच्या बरी देवाक पळोवंक आमी शकता. हर एका व्यक्ती थंय आमी देवाक पळोवंक आशेता. आनी तें जावन आसा आमचें ध्येय वाक्य. आनी त्या देखून आमचें
आमचे अपोस्तलीक वावर सर्व संगतींनी आसा आमी अपोस्तलीक वावर आसा आमचो कित्याक म्हळ्यार तें जावन आसा आमचें ध्येय वाक्य. एक विशेष आमचें काम जावन आसा जेजुईट रेफ्युजी सर्वीस. तुमकां हांगासर दिसता त्या स्क्रिनाचेर जेजुईट रेफ्युजी सर्वीस म्हळ्यार आमचो एकलो आदलो सुपिरियर जनरल श्रेश्ठ वडील आशिल्लो पेद्रो आरुपे म्हूण तो हाका सांत म्हूण पासरच्या तो आतां ही इज अ सर्वंट ऑफ गॉड. सो पेद्रो आरुपेन हें प्रारंभ केल्लें जेजुईट रेफ्युजी सर्वीस म्हूण. निराश्रीत ह्या संवसारांत सोडून आयल्यात मिल्ल्यां गांठल्यान निराश्रीत आसात. चड उणें 40 राष्ट्रांनी थंयसर ह्या निराश्रितां सांगता वावरून आसात जेजुईत मुस्तकडे. भोवूच कश्टांचें काम कित्याक थंय गेल्यार फाटीं येतात म्हणल्यार कळीत ना कितले जण मरतात. इट इज इन वॉर झोन्स झूज खंय घडटा की थंयसर वेतात आनी तें पुरा कश्टांचें काम करचें जावन आसा त्या जेजुईट रेफ्युजी सर्विसेस. आमकां आमचे सांगता सहवावराडी जावन कोलॅबरेटर जावन सबार लायक आसात. हांव ना म्हणना लायक आसात ताचे सांगता सिस्टरां आनी इतर रिलिजियस आमचे सांगता वावरून आसात आमच्या मुखेलपणाक थंय. आनी हे आमकां एक संतोशाचे विशय तुमकां कळीत नासल्यार सांगूंक आशेता. नेक्स्ट आमच्या जेजुईट मिशन्स इन कर्नाटका आमी हांवें सांगलें सुरवेर आमी आसचे सर कॉलेज तुमी पळोवचें काल कॉलेज आसा एलायशस इस्काल आसा आनी ताचें की वर्तें तुमकां कळीत ना कोण आमच्या शहरांत आनी एक खंयचें घर फातिमा रेतीर मंदीर तें रेतीर दिवंक म्हूण आरंभ केल्लें पूण कसलो रेतीर म्हूण सांगून मागीर हांव सांगता. आनी ताचे सांगतात रेतीर सांगता हेर सर्विसीस लायक कावन्सिलींग इतर कुमोक पास्ट्रल वर्क खंय मिसां सांगून वचचें साक्रामेंतांक फिरगजीच्या पाद्र्याबांक कुमो करचें तांचे सांगता वावर करचो हें जावन आसा आमचें काम. हें न्हय आसतना मिसावांक वचचें कशें सान फ्रांसीस सावेर मिसावांक गेलो की तशेंच आजुनी आमचे थंय तो फ्रांसीस सावेरा थंय आशिल्लो उजो आमचे थंय पेटतेत आसा. आनी विशेश करून ह्या कर्नाटकांत आसच्या जेजुईतांक आमकां कितलेय वर्सां जावन आमी एक पाटी आमी नॉर्थ कर्नाटका वचपाचें म्हूण सांगून आमी हांगा आरंभ केलें. हांव जेजुईत याजक जाल्ल्या वेळार 1981 आमी आशिल्ले हांव बँगलोर सांजुजेची कॉलेज आसा सेंट जोसेफ्स कॉलेज हासन एक ल्हान एक इस्काल आसलें सेंट जोसेफ्स म्हणून आनी हांगा सेंट अलायशस हें 3 सोडल्यार सदां मिसां वावर करचो जागो चड नासलो. पूण तितू भितर एक जाग्यार आरंभ जालें तें बँगलोराक लागीं तें आनेकल म्हणल्या कडेन. आनी आनेकल तालुका आमकां 1974 थंयच्या तेदाळच्या आत्मिस्पान आमकां तुमी येवन तुमी हांगा मिसां वावर करचें म्हूण आमकां हें दिल्लें. हें आजुनी थंय आसा. आयले वार आमी थंय एक PU कॉलेज सुरू केल्या सोशल वर्क आसा पॅरीश आसा हॉस्टेल्स आसात भुरग्यांक आनी हें आयले वार एक 10-20 वर्सांनी केल्लें काम. पूण ताचे पयलें सोशल वर्क आनी पास्टरल वर्क मात्र आसलें. तशेंच 1980 तुमी फादर मॅथ्यू लुईस म्हूण हांगासर एकलो रेक्टर आसलो कळीत आसूं पुरो तो थंयसर वेता खंय मुंडगोड म्हणल्या कडेन. मुंडगोड तुमी आयकलां आसतलें शिर्सी आनी हुबळी मदें तें मुंडगोड म्हूण. आमी मुखार नॉर्थ कर्नाटका वसाचे म्हूण सांगून उत्तर कर्नाटका वसाचें म्हूण कशेंय करून अखेरीक मुंडगोड म्हणल्या कडेन अर्द्य म्हणसर पावले हांव. आनी तें जावन आसलें मुंडगोड मिसांव थंयसर हांगासर कॉलेजींत आसलो आमच्या सेंट अलायशस हायस्कुलांत मस्त वर्सां वावर केल्लो फादर लॉरेन्स पिंटो म्हूण आसलो. फादर लॉरेन्स पिंटोन थंयसर वचून तांणी थंय इस्काल आनी पुरा बांदूंक आनी पुरा मुखार येवन हायस्कूल केलें. थंयसर PUC करून आतां थंयसर हायस्कूल आसा PUC आसा आनी सबार तरेचे हॉस्टेलां आसात. हळड्यांनी मस्त भितरल्या हळड्यांनी आमी सिद्धी गावळी गोल्ला अशें लोकां वांगडा आमी काम करना आसा. हे ट्रायबल्स म्हणटा आमी. सिद्धीस तुमकां कळीत आसा न्ही
आफ्रिकन ऑरिजिनाचे आजकाल इवन मँगलोर पळोवंक मेळटात आमचे सिद्धीज लोक मस्त मोगाळ लोक कितें जालें की पोर्चुगीजाच्या टायमार तांकां पोर्चुगीजांनी तांकां हाडलें गोंयां हाडलें थंय जावन ते तांकां सुटका मेळतना तांच्या कामांत सुटका मेळिल्ल्या वेळार ते सुटून धांवले थोडे गुजराताच्या सायडीक थोडे कर्नाटकांत येवन येल्लापूर मुंडगोडा थंय पुरो वचून रानांनी पुरा तांचे वस्ती करून ते रावल्ले पूण तांकां पळोवंक कोणी नासले तांचे पैकी 1/3 म्हण येत तिनांचो एक वांटो क्रिस्तांव आसा आनी थोडे मुखार हिंदू जाले आनी थोडे मुस्लीम धर्माक गेले पूण ते 1/3 क्रिस्तांव आशिल्ले तांकां पळोवंक कोणी नासल्या वेळार आमचे मुंडगोड वचून आमच्या पाद्राबांनी तांचे मदें वावर करूंक सुरू केलें ते म्हणशीर कारवार दियेसीचे पाद्राब अप्रूप येतले वेतले पूण तांचो संख्या उणें आशिल्ल्यान पाद्राबांचो संख्या उणें आसल्यान तांकां केदाळे येवंक पावट मेळनासली तशें आमच्या पाद्राबांनी वचून ते मुंडगोड ते आरंभ केल्ले आतां थंयसर PUC कॉलेज हें केलें PUC म्हणसर शिकप त्या भुरग्यांक मेळटा थोडे भुरगीं थंय जावन आमच्या कॉलेजीक हांगा सेंट लॉयसिसाक आमी आपूण हाडटा नेक्स्ट अशें आसतना थोडे आमचे पैकी आसले तरणाटे याजक थोडे तो फादर एरिक मातायस तुमी आयकलां आसतलें ताचे सगळे जोझफ मंतेर आयला की गुत्त ना आज हांगा येवना रेतीन मंदिरांत ते दोग ते एक जण तरणाटे याजक दियाकोन आसतनाच तांणी वचून प्रोविन्शियल हाडे म्हळें आमकां हाळे हांगा जायना हें शहरांनी नाका आमकां हळड्यांनी खंय वसाचें आनी कालें कितें सुरू करीचें नवेंत सुरू करीचें म्हूण सांगून तांचो तो उद्वेग पळोवन त्या दाळच्या प्रोविन्शियलान जायत तुमकां खंयचें मिसांव जाय तुमीच विंचून काडा म्हूण तांणी रायचुरा लागीं वचून थंय मांडवी म्हणून एक जागो पाण्णूर म्हणून एक ल्हानशी हळ्ळी दलीत क्रिस्तांवांची हळ्ळी थंय वचून प्रारंभ केलें थंय वचून प्रारंभ करून एक मिसांव आरंभ करून आज ते पाण्णूर आनी मांडवी म्हणल्या कडेन डिग्री कॉलेज सयत आयल्या 10-12 वर्सां भितर एक डिग्री कॉलेज गलीचे जाल्यार दलीत भुरग्यां खातीर तें आमचें विशेश एक देवाचें निर्मणें म्हूण सांगून हांव पातयेतां आनी हांगासर व्हडलो वावर थंयसर जाता डिग्री कॉलेज आनी परत जावन CBSE इस्काल कोणी म्हणूंक पुरो CBSE इस्काल आनी परत सडाव शहरांनी घालचें ना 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 थंयच्या लोकांक की आमी भुरग्यांक मुखार येयचें जाल्यार तांकां पुरो उत्तेजन दिवन स्कुमो करचे खातीर आमी थंयसर हें बांदून हाडलां हें मिसांव आनी हें म्हाका भोवसड खुशी भोगता कितें म्हळ्यार म्हजेच जुनियर जावन आसले हे तरणाटे याजक तांणी वचून तें स्थापन केल्लें कांयच कळीत नासल्या वेळार तांची थियोलॉजी जावन भायर आयिल्ल्या वेळार मात्र तांणी तें आरंभ केल्लें आनी आज इतलें बरें वाडून आयलां नेक्स्ट वन ताचे उपरांत आमकां 1991 बेलगांवच्या बिस्पान हांगा या म्हणलें खंय बिजापूर आमची इगर्ज ल्हानशी व्हडलो गांव पूण क्रिस्तांव चड नात खंय खंय आयिल्ले थोडे लोक आसात तांकां मात एक सुरू करा कालें एक मिसांव सुरू करून एक इगर सुरू करा सेंट आन्स चर्च म्हूण सांगून तें त्या दळा आरंभ केल्लें तें पळोवन तें इगर्जेन मात न्ही आमकां इगर्जेन तुगत रावल्यार आमकां समाधान ना इशीन दिशेन पळयतना झोपडी आहली ती झोपड्यांनी आनी इतलो लोक आसा कश्ट जाता तांचे कश्ट पळोवन आमच्यांनी परत एक फावटी तांकां एक इस्काल सुरू करया झोपड्यांत आयल्या लोकांक भुरग्यांक कोणी पळयनात तर तसल्या भुरग्यां खातीर आमी एक इस्काल आरंभ केलें लोयला स्कूल म्हणून आनी थंयच्यान मुखार वचून येतना आमकां बॉन्डेड लेबरर्स काय म्हणटात हे चायल्ड लेबरर्स कितलीशीं भुरगीं त्या जिल्ल्यांत बिजापूर जिल्ल्यांत तांकां चायल्ड लेबरर्स आसात आमकां सरकाराचें एक हें दिताना भुरगीं कसलें वावर करनात म्हणून आसा पूण इस्कालाक वचनासतना चायल्ड लेबरर्स त्या डिस्ट्रिक्टांत इतले आसात देखून आमी चायल्ड लेबरर्स संगत म्हूण सांगून विशेश एक स्कूल तांकां बचाव करून हाडून इस्काल चलोवंक सुरू केलें आनी अशेंच थंय देवदासी तुमी आयकलां आसतलें प्रॉस्टिट्युशनाचें आनी देवदासीची भुरगीं तांकां तांचे पैकी HIV AIDS जाल्लीं मस्त आसात 12 जाणां
तांकां बचाव करच्या खातीर परत एक फावटी तांकां केअर सेंटर एक HIV भुरग्यांकच केअर सेंटर आनी बरें तयार केलें. अशें करता आसतना आमकां मस्त कश्ट जालें. कित्याक म्हळ्यार इतलो वावर आसा करूंक कोण दिनात. ते दळ आमी सिस्टरांचे सहाय मागली, इसारलें, आमची कुमोग इसारली आनी सिस्टरांची कुमोग इसारल्या वेळार थंय सबार एक 7-8 कॉंग्रिगेशनां सिस्टरां थंयसर आयलीं. अर्सलायन्स याद की म्हणून न्ही, बिजापूर एरिया या. सो ऑल ऑफ देम हेल्प्ड अस. कितले कॉंग्रिगेशन्सांनी हेल्प करन दुसऱ्या आनी आमच्या की चड कश्ट करन ती सिस्टरां थंयसर आसात. देखून हांवें दरपटी म्हणचें देवापुणी केवल हाका न्ही, नीज कश्ट काण काम करची जावन आसात ती सिस्टरां. आमकां सर्वांक कितें म्हणटात, वी कम इन टू द ग्लोरी. आमकां बरें पिक्चर आमी जेजुवीत इतलें काम केलां म्हणून आमी जेजुवीतांनी केल्ल्या कामाक पाठिंबो जावन आसात जाल्यार सर्व मिसावटाण्यांनी, तेंच्या ल्हानशा मिसावटाण्यांनी आसात सिस्टरां. थोडे पटी तांकां हप्त्यान एक पटी मीस मेळ्ळ्यार मेळ्ळें, नाजाल्यार ना. आमकां सकट 7-8 मिसावटाण्या भितर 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 हळड्यांक वचूंक कस जाता. आनी तरी तसलो वावर करन आमचे पाद्र्याप थंय आसात. आनी तांकां कुमोग जावन सबार कॉंग्रिगेशनाची सिस्टरां आसात. आमी थंयसर आतां बिजापुरी आतां इस्काल PUC आनी ITI म्हणटात थंय सर्व केलां. नेक्स्ट. सो ही 4 मिसांव ताच्या सांगता बिजापूरच्या सांगता आमचे कडेन आसात. सिंदगी म्हणल्या कडेन आनी एक कडेन आनी गुलबर्गा गेले हांव हांगासर एक उतार सांगूंक आशेता. ह्या DSCCचे पाद्र्याब तांणी त्या टायमार बिदर तांचें मिसांव स्टार्ट केलें. आनी त्या बिदर मिसांव सुरू केल्ल्या वरवीं तांकां कितलीं बेसांवां ह्या DSCCक मेळ्ळ्यांत म्हळ्यार तें सूख जावचें ना. सबार देवपणी तांकां मेळ्ळ्यान त्या बिदरच्या त्या कामा वरवीं. ते DSCCन सबार कामां थंयसर बिदरांत करतात आसात. भोव कश्टांनी थंय वावर करन आसात. ह्या DSCCचे पाद्र्याप कितले जाण आसूं पळय, एक 8 or 9 16 आसात. 16 याजक आसात थंय आसा. सो आमी आतां उत्तर कर्नाटकांत मस्त वावर सुरू जाला. पयलें नातले, पाद्र्याप नातले. आतां हो वावर सुरू जाला. हे हाचे विशयान तुमी विशेष करून थंयच्या मिशनरी खातीर तुमी केदाळे मागा जाय म्हूण सांगून तुमचे लागीं विचारता. हे न्हय आसतना आमचे कडेन एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन हांगा मात न्हय, सेंट लॉयसेस मात न्हय, बँगलोर आसात, हासन आसात आमची इस्कालां. आनी हे दोळ हांवें सांगल्या कडेन मांडवी आनी थंय सबार कडेन आमची 12 प्रायमरी स्कुल्स, 10 हाय स्कुल्स, PUCs 11, कॉलेजीस 7, ITI 4. हें कर्नाटकांत मात्र. भारतांत 376 इस्कालांत. सो हें कर्नाटकाचे आमचे उणें आसात. ओके. नेक्स्ट. रिट्रीट हावजीस आमची 5 आसात. आयले वार आमी मैसुरांत एक रिट्रीट हावज म्हणटा आसतना ही रेतीर मंदिरां कॅरिझमॅटीक रिट्रीट्स न्हय आमच्यो. तुमी अर्थ करून काडये जाय. आमी रेतीर दिवच्यो 1 to 1 म्हणटा पळय. ल्हान पंगडांक सांदिनासान आमकां दिल्ल्या स्पिरिच्युअल एक्सरसायज आध्यात्मीक अभ्यास ते आमी 8 दीस या 4 दीस थोडे पटी ल्हान करन ते अभ्यास आमी दितात आसा. आयले वार आमी हे आमच्या संस्थेनी काम करच्या लेक्चररांक 6 वावराड्यांक आमी हे रेतीर दिता. आनी रेतीर मोगाच्यान आयले वार आमी सर्वांक दिवंक सुरू केल्या, सर्व धर्माच्यांक. ह्या रेतीऱ्यांक आयले वार नॉन क्रिश्चन्स हिंदवांची सयती आमच्या रेतीरेक आयल्यांत. बिकॉज इट इज नॉन डिनॉमिनेशनल. देवाचो मोग कितें म्हूण तांकां कळीत करूच्या खातीर आमी तांकां आपयलां. आनी ते त्या रेतीरेक येवन भोव चड खुशी पावल्यांत. आतां हें 9th आमी सुरू केलां. भोवशा अशें मुंदरसून गेल्यार आमच्या सहवावराड्यांक आमी आनीकी देवाच्या मोगा विशयी सांगूंक साध्य जातलें. आनी आमच्या क्रिस्तांवांची ध्येय कितें म्हूण सांगून तांकां कळीत जाय. नाजाल्यार तांचे ते मस्त केलें म्हणटात पळय मिसकन्सेप्शन्स, चूक समजणी मस्त आसा. ती पुरो बसाचें जाल्यार आमी हे प्रयत्न करीत जाय. आनी असले प्रयत्न करचे आमच्या ह्या रेतीर घरांनी, ल्हानशा रेतीर घरांनी. ओके. नेक्स्ट. फायनली I want to speak about the universal apostolic preferences. आमच्या जनरलान आमचो श्रेश्ठ वडील आसा. हे लास्ट स्लायड. श्रेश्ठ वडील ताणें कितें म्हळ्यार
आमी इतलो वावर करून इशीन तिशीन वेचा की थोडे आमचे कडेन कितें आपोस्तोलीक आद्यता म्हणटा पळय तें आसा जाय सम प्रायोरिटी सक्कड करूंक विसरल्या जायना आमी करच्या वावरांत एक आद्यता आसा जें म्हणल्या खातीर ताणें पयली आद्यता जावन आसा प्रमोटींग डिसर्नमेंट अँड स्पिरिच्युअल एक्सरसायजीस लोकां थंय हे आध्यात्मीक अभ्यास आनी ताच्या सांगाता हे प्रमोटींग ऑफ डिसर्नमेंट म्हळ्यार विवेचन करची सकत मागण्याद्वारे विवेचन करचें हें तांणी आमकां एक प्रायोरिटी नंबर 1 म्हूण सांगून केलां तशेंच वॉकिंग विथ द एक्सक्लुडड म्हळ्यार कोणीय नाका म्हणलें भायर गेल्ले दलीत जावन दी निराश्रीत जावन दी HIV AIDS पेशंट जावन दी कोणीय नाकात म्हूण तांकां कोण पळय तांच्या कुमकेक वसानांगी तसल्या व्यक्ती सांगाता आमी वसा जाय म्हूण सांगून जेजुईतांनी वसा जाय म्हूण सांगून ते आमच्या कामांत आद्यता म्हूण सांगून आमी दवरतात त्या देखून आमच्या कॉलेजीन जाल्यार कोण पळय कश्टार आसात भोवसट कश्ट जातात दोज हू आर एक्सक्लुडड ब्रिंग देम टू अस वी आर देर फॉर देयर सेक अँड देयर एड्युकेशन सो तिसरें जर्नींग विथ द यूथ आजकाल युवजनांक आमी प्रेरण दिवचें पडलां युवजन पाठ जाली जाल्यार आमचे समाज गेलीच आनी त्या देखून आमी जर तर समाज उदरगतेक हाडिचे जाल्यार खंडीत जावन आमी वावर करचो गरजेचो ह्या युवजनां वट्टू आनी त्या देखून तांचे सांगात पैण करचें ही इज यूजिंग दॅट वर्ड पैण करचें जर्नींग विथ द यूथ हें जावन आसा आमचें आनी एक आपोस्तोलीक आद्यता आनी अखेरेचें जावन आसा केरींग फॉर अ कॉमन होम पाप साहेब एक जेजुईतच पयलो जेजुईत पाप साहेब मागीर आसचो ना आमचे आतां सडावत कोण बिस्पी नात कार्दिनाली नात कोणी ना एक थोडे आसात पूण पापा फ्रांसिसान करचें काय म्हणटात काम तो वावर इतलो आगी थोड्यांक कशें आटापूंचें म्हूण सांगल्यार बरी जालां पूण ताणें दाखयली ती दिशा ह्या इगर्ज मातेक भोव गरजेची आनी ती इतली माया मोगाची जावन आसा खंडीत जावन इगर्ज माता माया मोगाची जावंक पावता आनी ताणें ह्या पाप साहेबान लावदातो सी म्हणलें परिपत्र आमकां दिवन ताच्या मुखांतर हो संवसार सगळो आमी ह्या प्रकृतीचो मोग करून ही प्रकृती जावन आसा आमचें घर आनी हें आमच्या घरा भशेन आमी ताका पळय जाय हें असो पोस करी जाय ह्या प्रकृतीचो म्हणलो आमकां सांगून दिला ह्या परिसराचो आनी त्या देखून हो परिसर आमी करचो जावन आसा आमचें आद कर्तव्य आनी ह्या कर्तव्या प्रकार आमकां करूंक जाय जालो आदार खंडीत आमकां मेळटलो देवातां जाता तितलें मोठ्यान सांगूंक प्रयत्न केल्यारय लांब जालें तुमकां इल्लें बोर जालें जाल्यार म्हाका बक्षया आनी हो अवकाश म्हाका दिल्ल्याक फादर सल्डाना तुमकां मस्त देव बरें करूं हें सांगचो हांवें उद्देश जावन आसलो एकच तुमी आमचे खातीर मागा जाय आमी कोण म्हूण तुमी समजून घेवन आमचे खातीर मागा जाय आमकां तुमची सजेशनां कितें म्हळ्यार तुमची सुचना दिवन फादर अशें केल्यार कशें हें केल्यार कितें आमचें फीडबॅक वो एकादो वेळार आमकां कसलें क्रिटिसायज करूंक आसल्यार आमकांत येवन सांगल्यार फादर तुमी हें करचें समाना फादर हें समज जायना फादर म्हूण कितेंय उलोवच्या बदलाक जेजुईतांनी करचें कितें तुमकां बरें लागना जाल्यार येवन आमकां नेट्ट येवन आमकांच सांगल्यार म्हजे कडेन सांगल्यार बरें आहा कित्याक आमी तुमचे तावन शिकचे सबार विशय आसात कित्याक तुमी बऱ्या मनाची मनशां आनी त्या देखून तुमी हांगासर आयल्यात ह्या फंक्शनाक आनी विशेश करून आमचे खातीर मागा आनी आमी वावराक तुमची मजत तुमची आदार केदाळे आसून तुमचे लागीं हांव मागतां देव बरें करूं हाच्या आखेर करचे पयलें एक आमच्या कम्युनिटीन सेंट अलोयशियस कम्युनिटीचें एक कांतार आमी म्हणटले हांव ताच्या नंतर तुमकां एक मेमेंटो म्हूण सांगून हांव दितां एक जायते दॅट मेमेंटो यू गॉट इट फादर that will be at the end. You can give it now also, distribute it now. Okay.
बिफोर वी वील स्टार्ट द सॉंग बट आय हॅव टू टेल देम अबाउट दॅट तुमकां एक मेमेंटो म्हणून एक ल्हानशें एक रजिस्टर ब्रेक एक दिता हांव तातूंत आसा एक हां हे पदर म्हाका सांगतात आनी एक हांवें सांगूं ना म्हणून ल्हानसो विशय आमी कर्नाटकांत हे फावटी मिसांव आमकां कितें आसाम सांगूं म्हणल्या वेळार सदां 40 वर्सां आदीं नागालँड कोहिमा नागालँड थंयसर आमकां वावर करूंक आपयल्ल्याक थंय गेल्ले हांव सडुणे 40 पाद्र्याब आमच्या ह्या शहराचे पाद्र्याब ह्या DSC जावन आयिल्ले पाद्र्याब सडुणे 40 नागालँडांत अरुणाचल प्रदेश आसाम मणिपूर मेघालया ह्या सर्व स्टेट्सांनी वावर करून आसात आनी मस्त वर्थ हांव आयले वार 2 हप्ते आदीं थंय गेल्लो व्हडलो वर्थ वावर करून आसात ओके कायंडली गेट रेडी फॉर द सॉंग हां ओके पद्रपुरा तयार जात आसतना आमच्या फिरगजेक लक्ती जाली एक 3-4 सवालां विचारूंक जाय तुमकां मात नाही पयिल्लें सवाल फादर तुमकां तुमी फॉर्मेशनांत आसात या फादर विश्वासाक आनी अनुशा पळयल्या उपरांत आमच्या थोड्यांनी मौन केलां थोडी वडील हांगा आसात तुमची तरबेती कशी म्हळ्यार 1 या 2 मिनटांनी म्हाका एक सवालाक तुमी जाप दिवचे पडटा फादर प्रदीप ना या प्रिंसिपलाक तिसारया आमचे फिरगजेचे मस्तू जण कॉलेजींत येवन शिकतात बट वॉट इज युनीक दीस डेज BA आनी पुरा करतात पूण वॉट इज न्यू एट एलोशियस कॉलेज सो दॅट आवर पॅरिशनर्स कॅन गेन तातूंत कांय आमकां आर्थीक मोखी मेळटा इल्लीशी कांय म्हळ्यार दुबळी धाकटी आसात वॉट वे वी कॅन कोलॅबरेट प्रदीप तुमचे लागीं सरचें जालें म्हळ्यार अर्सुला अँड सिस्टर तांचे उपला म्हणून आसा फॉर द काय म्हणटात ले एसोसिएट्स कापुचिनांचे टर्शरीज 3rd ऑर्डर म्हणून आसा आमचे फिरगे आसा पूण जेजुइतांचे आमच्या लागीं कांय ना तसलें कालय आसा की वेर वी कॅन गो बियॉन्ड म्हणल्यार तसलें एक सवाल आसा आनी सक्कट जेजुइतांक एक सवाल आमी सांत फ्रांसीस सावेराच्या पाटलावी हांगा वॉट यू सजेस्ट अस इन द कंटेम्पररी कॉन्टेक्स्ट डियर फादर्स वॉट आर द वर्च्यूज दॅट वी शूड इम्बायब ह्या काळार 400-450 वर्सां उपरांत आमी इजय फिरगजगारांनी सांत फ्रांसीस सावेराच्या मेटांनी चलच्याक ताचे खंयचे शेगूण आपणायत म्हळ्यार अशांत तुमी तुमकां बरें लागले शेगूण खंयचे आसा जाल्यार आमकां सांगतात जाल्यार वर्ती दादोसकाय तितल्यार ते कंताराक तयार जाताले फादर प्रदीप तुका सुरू करता फादर जे बी तुमी विचारलें आमच्या तरबेती विशांत एक जेजुईत याजक जायचे तर एक 14 वर्सां लागतात म्हाका 16 वर्सां जालीं कित्याक म्हळ्यार हांवें स्टडीज केल्ली आनी आमचें एक तरबेती प्रत्येक जावन होलिस्टीक फॉर्मेशन जावन आसा आमी 10वी जावन भुरग्यांक हांगा डिग्री जावन हांगा PUC जावन हांगा आनी पयले अंतर तांकां प्री नोवेशेट म्हणटा ते कॉमेन्सी प्रोग्राम लोयला घरांत करतात नंतर तांच्या आध्यात्मीक जिवितांत तांकां गुंडाय हाडूंक नोविशेट म्हूण आसा आमी सांत फ्रांसिसाच्या जिविता विशांत वा इनासाच्या जिविता विशयान हेरांच्या संता विशयान प्रत्येक जावन स्पिरिच्युअल एक्सरसायज ह्या हातूंत तांकां तरबेत दिता नंतर डिग्री स्टडीज फिलॉसॉफी आनी सामाजीक तांकां काळजी आसूंक मोग आसूंक तांकां आमच्या मिसांवा विशयांत रिजन्सी म्हूण आसता आनी डिग्री स्टडी आनी केरीक थियोलॉजी स्टडीज आमच्या जेजुइताच्या फॉर्मेशनांत एक जावचें जावन आसा आमी एम कालां करचें म्हळ्यार सेल्फ फॉर्मेशन ह्या जग जावन तो सेल्फ फॉर्मेशन जावन हेरांक देख दिवंक तसो आमचो आद्यत जावन आसा आनी विजय पिरगजगारांनो खंडीत जावन तुमच्या कुटुंबांत ती भुरगीं आसात कोणाक मोण आसल्यार खंडीत जावन एक ह्या जावंक तांकां प्रेरण दिया आनी प्रत्येक जावन खंडीत जावन बरो ह्या जाग आमच्या पिरगेजीक आमच्या समाजीक आनी धर्मसभेक जाय देव बरें करूं मोगाच्या न्हू सा लुईस कॉलेज म्हळ्यार कॉलेज मात्र न्ही थंयसर आमी इस्काली चलयता LKG जावन PG जावन PhD म्हणसर कोणाकी मोन आल्यार थंय सिकेत शिकते आसा 1880 जावन 142 इयर्स आजून काबार जाल्यांत 43rd इयराक आमी पांय दवरते आसतना
थंयसर कसले नवे चलते आसा म्हणून पात्रांपान एक सवाल विचारले. थंयसर मस्त कोर्स चलते आसात. दुबळ्यां खातीर आमी कॉलेजींत B.Work प्रोग्राम म्हणून सुरू केला. तुमकां सभा जाणांक ताचे विशयान कळीत ना म्हण चिंता. 2015 दीन दयाल कौशल केंद्र म्हणून आमच्या राष्ट्रांत खाली 49 कॉलेजींक ते एक अवकाश दिल्लो म्हळ्यार विंचून काडिल्ले ते कॉलेजी. त्या कॉलेजींनी आमची एक कॉलेज जावन आसा विंचून काडिल्ली. कर्नाटकांत 3 मात कॉलेजी विंचून काडिल्ले, 2 आज दंपल्यात. थंयसर हे B.Work कोर्साच चलनात. पूण आमच्या कॉलेजींत बऱ्या तरान ते क्लास चलते आसात. थंयसर 4 कोर्सेस आसात. एक B.Work इन रिटेल मॅनेजमेंट म्हळ्यार PUCंत खंयचेय शिकप काण गेल्यार ताणें ते कोर्स काण घे, तुमकां सायन्स काडचें गरज ना. आनी एक फूड सायन्स, फूड प्रोसेसिंग एंड इंजिनियरींग म्हणून आमच्या कॉलेजींत फूड प्रोसेसिंग इंजिनियरींग आमी मस्त महत्व दिते आसा. थंयसर 2 मास्टर्स कोर्सेस चलते आसात. फूड सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी MSc कोर्सेस आनी फूड सायन्स न्यूट्रिशन आनी डायटेटिक्स म्हणून तातूंत मस्त डिमांड आसा. मस्त जावन तो कोर्स काण घेते आसात आमच्या कॉलेजींत. आनी हो एक जावन आसा स्पेशल कोर्स B.Work. आनी 2 कोर्सेस आमी स्टार्ट केल्यात. हे सॉफ्टवेअर डेव्हलपमेंट ह्या वर्सा सुरू केल्लो म्हळ्यार BCA मस्त भुरग्यांक कस जातात. आनी BCA कोर्साक थंयसर फीस मस्त चड आसा. तुमी B.Work कोर्स काण गेल्यार ताच्या अर्ध्याच्या उण्या कोर्सान जाता. तातूंत तुमकां त्याच मट्टाचो तुमकां शिकप मेळटा, त्या मट्टा शिकप मेळटा, पूण तितलेच उण्या मट्टाक मेळटात. आनी एक रिन्युएबल एनर्जी म्हणून तो नवो कोर्स स्टार्ट केला. आमकां सेंट एलोशियस कॉलेज स्वच्छ कॅम्पस रँकींग मेळिल्लें कंट्रींत आमच्या राष्ट्रांत 3rd रँकींग मेळिल्लें 2018. ताचे उपरांत आमी मस्त परिसरा खातीर काम करते आसा. त्या देखून रिन्युएबल एनर्जी म्हणून तो एक कोर्स आमी आदल्या वार सुरू केला. हे 4 कोर्सेस B.Work कोर्सेस आनी वय तातूंत 60% प्रॅक्टिकल्स आनी 40% मात थियरी. कोणाक शिकोवंक कस जाता, थियरी शिकोवंक कस जाता, तांकां प्रॅक्टिकलांत मस्त इंट्रस्ट आसा, तांकां ओले कोर्सेस काण घेत. मस्त भुरगे आमचेच ओले कोर्सेस काण घेवन आज बऱ्या माट्टार पावल्यात. आमचे थोडे कोर्सेस काण गेले 2015 जावन येदोळ 7 वर्सां जालीं. मस्त भुरगीं हांगासर स्व उद्यमी जाल्यात ह्यो कोर्स काण घेवन. आनी मस्त भुरगीं भायल्या गांवांक गेल्यांत, हायर एज्युकेशनाक गेल्यांत. त्या देखून हो एक नवो कोर्स जावन आसा. आनी आमच्या कॉलेजींत अबावट 21 पोस्ट ग्रॅज्युएट कोर्सेस आसात. 21 खंयच्याय सब्जेक्टांत तुमी विचारल्यार ते कोर्स आमच्या कॉलेजींत चलते आसात. आनी आदले वार त्या सगळ्या 21 कोर्सांकी आमकां रिसर्च सेंटर म्हणून मँगलोर युनिवर्सिटीन आमकां एक छापो दिला. दॅट मिन्स आमकां खंयच्याय एका सब्जेक्टांत रिसर्चाक तुमकां गायड करया. थंयसर आमचे प्रोफेसर ते आज रिसर्च सुपरवायझर जावन आसात. पयले फादर लिओन सुरू केल्लो वावर 1980सांत. ताचे उपरांत तो वावर मुखार सुरू वचून आज इतले सेंटर्स जाल्यात. आनी तातूंत 3 सेंटर ऑलरेडी आसात. बायोटेक्नॉलॉजींत मस्त आमचेच स्टुडंट्स थंयसर रिसर्च करन आसात. आनी कॅमिस्ट्रींत हांव कॅमिस्ट्री शिकयता. थंयसर कॅमिस्ट्रींत एक 5 जाण प्रोफेसर रिसर्च गायड जावन आसात. आनी ते एक 12 जाणांक शिकयते आसात. तितल्यार इंग्लिशांत जाल्यार आमकां रिसर्च सेंटर आसा. ऑलमोस्ट अबावट 15 स्टुडंट्स थंयसर रिसर्च करन आसात. तशें मुखल्या दिसांनी कोणाक रिसर्च करीचे, कोणाक ITI घेवन शिकयत, तांकांय आमची ITI कंप्लिटली इक्विप्ड. ते पळयल्यार सादारण इंजिनियरींग कॉलेजाचे बरी जावन आमची ITI आसा. सो म्हाका येत जाल्यार थंयसर पळयत जाय जाल्यार रिसोर्सीस सकट आसा. थंयसर फादर जॉन थंय डिरेक्टर जावन आसात आनी ते कामनी चलोवन आसा. आनी आमच्या कॉलेजींत 1000 भुरग्यांक रावोंक हॉस्टेलां आसात. 600 चेड्यांक आनी 400 जाणां चेडवांक हातूंत PUCन जावंक पुरो आनी डिग्रीन जावंक पुरो, PG जावंक पुरो शिकतेल्या चेडवां भुरग्यांकय थंयसर रावंक अवकाश आसा. आनी सिवील सर्विसीस कोचिंग येस ती आदल्या वर आमी सुरू केल्लो आनी एक संस्थो इनसायट IAS म्हळ्यार बँगलोरांत नांवार्दीक संस्थो. पयलें पूर आमचे भुरगे डेली वताले. UPSC नाल्यार KPSC करी जाल्यार डेली वचचें जालें. आतां तांणी डेली वचची गरज ना, पूण बँगलोरा वतात आनी मुखार बँगलोरा वचची गरज ना. आमी सेंट एलोशियस कॉलेजीन हांगासर ऑफलायन क्लासीस स्टार्ट केल्यात. फाटल्या 3-4 वर्सां जावन आमी ते सिवील सर्विसीस कोचिंग सेंटर स्टार्ट केला. वर्साकी अबावट 440-50 भुरगीं आमकां सेरवतात. आमच्या क्रिस्तांवच्या भुरग्यांनी येवन सेरवल्यार मस्त बरें. आमी तेन्ना आमी आशेवन आसा. हांगासर
बरे स्टुडंट्स असल्यार तांकां मुखार शिकोवप मन आल्यार तुमी डिग्री म्हणसर वेट करची गरज ना. ताका तयाराय 9th क्लास जावन सुरू करची गरज आसा. म्हळ्यार पयलें सुरू केल्यार बरें. पयलें सुरू केल्यार आमकां त्या कोचिंगाचे अवकाश मेळटा आनी बऱ्या रितीन आमकां ते एग्जाम क्लियर करूंक चान्सीस चड आसचे. तुमी मागीर केल्यार तुमकां चान्सीस उणें, कित्याक म्हळ्यार डिग्री जाल्ल्या उपरांत 2 वर्सां तुमी शिकल्या उपरांत तुमकां कंप्लीट करूंक जायना जाल्यार पेरंट्स जावन वत्तळ आसून पुरो मागीर तुमकां कामाक लागाचें म्हणून भक्त जावंक पुरो तुमकां मागीर कस जातात. पयलेंच तुमी सुरू केल्यार आराम केल्यार कोचिंग क्लासीस तुमकां आनी आमकांय बरें आमच्या समाजी जावन मस्त सिवील सर्वंट्सी मुखार येतले म्हणून आमचो भरोसो जावन आसा. येस, थँक्यू. जेजुईतांक लायक संघनांत की म्हणून हें सवाल विचारले तुमी. हय, आमकां आसात लायकांचे संघ आसात. जेजुईतांचो स्पिरीट कॅरिझम काणी येवन सोडालिटी म्हण आसले आदीं. आतां सोडालिटी ना, आतां CLC म्हणटात, क्रिश्चन लिव्हिंग कम्युनिटी. तो एक लायकांचो ग्रूप, ताका जेजुईतांचो प्रेरण आसा आनी आजकाल जेजुईतांचो पाठिंबो सयत तांकां आसा. ही एक जालें. तुमचे सवाल कितें म्हळ्यार दुसरे पंगड आसात जेजुईताचे. आमचो फ्रांसिस्कन्स आसात, याजक आसात, सिस्टरां आसात, आनीक डॉमिनिकन तशेंच आसात. तुमकां जेजुईतांक कित्याक नात की म्हणून पयलें सांत हिनास आसतना एकली जेजुईतांची वावूजकाणी येयल्ली. मागीर नाका म्हणून सोडलें की मागीर सोडलें कितें इल्लीशी बडाय वच्ची पडटा आमकां. कित्याक म्हळ्यार डॉमिनिकन्स, फ्रांसिस्कन्स, जेजुईत एकामेका ते कशें आमची आमचीच बडाय उलयता आमी. फादर फ्रांसीस बुवा, फादर आमचो मेल्विन रेक्टर म्हणालो आमची बडाय उलयना म्हणून. हय म्हणून आनी कोणाची उलय, आमचीच न्ही आमी. हे एक जण, एकलो फ्रांसिस्कन, एकलो डॉमिनिकन आनी एकलो जेजुईत मेळून उलयताले. देवाक कोणाचेर चड पातयणी आसा, देवाक कोणाचेर चड मोग गी म्हणून. कापुचीन म्हणालो आमच्या बरी, फ्रांसिस्कन म्हणालो आमचे बरी पावर्टी ते दुबळे काय करता कोण, हे गी जेजुईतांनी डॉमिनिकन न्ही, देखून देवाक आमचेर चड मोग म्हणून. त्या दाडा हो डॉमिनिकन म्हणालो सगळ्या संवसारा वचून शर्मावन दिवन रिट्रीट दिवन सकड इतल्या जाणांक बरें बरें करता कोण, तुमी जेजुईत गी, आमी करचें तें, आमी डॉमिनिकन करता म्हणून. जेजुईत म्हणालो तांकां जालें आमी कितले बूक बरयल्यात, कितले कॉलेजी रन करता आमी, इतल्या लोकांक बरेंपण केलां, देव आमकां चड मेचवाला म्हणून. अशें मागीर आमी झगडचें नाका, आमी आमचीच बडाय करची, आमी इगर्जे वचून मागया, देवच आमकां एक अशें एक सांगून दी. वचून ते गिजण मागलें. ताका एकलो म्हणालो हांकां दोगांक सांग देवा तूं आमकां चड मेचोलाय म्हणून सांगून अशें म्हणून. अशें उलोवन मागणें करता जात गुटान. मागीर दोळे उक्ते करतना आल्तार कोणें गेले मी सांगलें म्हण दिसता. ती काल्स आसली, काल्स अशी वयर गेली देव सकयल आयली. हांकां अजा बरें कशी देवान कांय आमकां एक दिला म्हण सांगात केलें, एक हिंट दिला म्हणून धांवले ते गिजण. आल्तार वचून काल्सींत पळयतना तातूंत ल्हानशें कागदा बरयलां, डोंट बी स्टुपीड, आय हॅव नो पार्शियलिटी, आनी सायन केलां सकयल गॉड SJ म्हणून गेला. कंटिन्यू करचें बरो. पोखणा उलयता जाल्यार फादर प्राध्यापक सांगायचें. ओके, तुमकां दिल्ली ती रजिस्टर पळयली आसतली तुमी न्ही. दॅट इज ऑफ क्रॉस वीच इज ती क्रुसिफिक्स सान फ्रांसीस सावेरान जल्म मारल्या त्या घरांत, ताचें कासल खंय आसा गी, त्या घरांत आसच्या ल्हान कोपेलांत वो कुरीस आसा आनी ह्या कुरीस हें तोंड जेजूचें तोंड थंयसर पळोवंक मेळटा. अप्रुपाचें एक तोंड हें. आनी तूं विशेशता कितें म्हळ्यार जेजूच्या तोंडाचेर कुर्सार आसा जाल्यार एक आंबर पिको हांसो आसा. आनी तो हांसो कसलो हांसो म्हळ्यार एक संतृप्तेचो. आय हॅव फुलफिल्ड माय मिशन म्हणून. इन टू युअर हँड्स आय कमेंड माय स्पिरीट. मोर्चा पयलें देवा तुजें मिसा हांवें आखेर केलें म्हळ्यार संतोशान तो कश्ट आलो जाल्यार देखून आमच्या जिणेंत आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळार
आमच्या तोंडार एक केदाळे हांसो आसल्यार कितलो अपुरबायसो जावन आसा आनी तें आमकां कळीत जाता त्या तोंडा वरवीं. म्हाका हें बारी मोगाचें कित्याक हांवें तें खुद्द पळयल्लें वचून सावेराच्या त्या खोपेलांत देखून हांवें तुमकां तें दियाम चिंतलें. सकयल आसा तें सावेराचें कितें म्हणटात कोटें या कासल. आतां आमी म्हणचे कांतार कायंडली कम ऑलरेडी आमी म्हणचे कांतार जावन आसा सांत इनास लोयलान बरयल्लें प्रार्थनाचे वयर टेक अँड रिसीव अ लॉर्ड ऑल माय लिबर्टी. म्हजें स्वतंत्र, म्हजें गिन्यान, म्हजें मेमरी हांव सकड गे सोम्या सकड काण वयल्यार म्हण न्हय, म्हाका एकच एक जाय तुजो मोग आनी तुजी कृपा. तें मागणें तें कांतारा द्वारे आमी सिंग करूंक आशेता. इजय पळो फादर सल्डानान जेजुईत शिकापा विशयान तें विचारलें. एक आवय तिच्या पुताक सेमिनरीन म्हळ्यार पाद्र्याप जावंक आश येताली देखून एका कावन्सिलर कडेन व्हेलें आनी विचारलें तुमचें हें कालें डायसिजन जायचें जाल्यार एका कितलीं वर्सां शिकाचें गे म्हणून. कावन्सिलर म्हणलो एक 9-10 वर्सां शिकाचें म्हणून. आनी कापुचीन जाय जाल्यार एक 10 वर्सां म्हणून शिकाचें म्हणून. आनी जेजुईत जायचें जाल्यार एक 15-16 वर्सां म्हणून शिकाचें म्हणून. तर आवय म्हणाली तर म्हज्या पुताक जेजुईतांत थंयसर वयता कित्याक म्हळ्यार तो शिकपान तितकेशे पाटी. गुड alone, O God, are enough.
me nothing more than your love and grace. These alone, oh God, are enough for me. When the darkness falls on my final days, take the very breath that sang your praise. Give me nothing more than your love and grace. These alone, oh God, are enough for me. Thank you. Thank you, dear Father Melvin, for the wonderful talk on Jesuits in Karnataka, and especially inspiring for each one of us, and also for the song Take and Receive. Now we have video presentation on Jesuits in Karnataka by Asha Kiran Brothers. The Catholic faith in Mangalore is deeply rooted. Who shaped their faith? The Jesuits have been known to Catholic faith from the time the land is coastal land. Led by Father Nicholas Pagani. Of Ursulines. Augustine, our founder, he was really a great person whom we admire. Since, according to his motto, the greatest good in the shortest time, that's what he has done and finished his work before his death. And made
followers of his to continue. He had a great, deep devotion to the Eucharistic Lord and a special devotion to Mary our Mother. And because of that, he could do such a lot. Here in the Rosario Cathedral as the parish priest. Father Buzzoni S.J. began the work of construction of the Rosario Cathedral, which was only a shed. Its sentimental value was that it had been constructed by the manual labor of the men and women who had managed to return from the captivity of the Canara Christians in Srirangapatna. Those who were physically unable to work made small contributions. The Milagres parish आमच्या क्रिस्ती जिविताक एक आदर्श जाला. देवान आमकां दिल्ल्या बेसांत जेजूच्या पावलांनी चलोवंक आनी ताची सुवार्ता परगटूंक भगवंत फ्रांसीस सावेर आमकां प्रेरण जावं. ह्या मोठव्या विचार सात्याचो मार्गदर्शक कारणकर्त जेजवितांचो मोगाचो अभिमानी आमचो मोगाचो विगार मनादीक दोतोर जेबी साल्डाना बापांक हांव आभारी. आमच्या मंगळूरच्या सर्व जेजवितांक एका माटवांत सांगात हाडूंक जाय. मंगळूर दिएसीजेक आनी प्रत्येक जावन इजय फिरगजेक जेजवितांनी दिल्ली सेवा मानून घेवंक जाय म्हूण साबार म्हयन्यांनी ते तयार नासले. हे कार्यक्रम यशस्वी जावंक स रितीचो सहकार दिल्ल्या बापानो तुमकां आमच्या कर्नाटका प्रांताच्या वडिलां मनादीक डायन वास बापांच्या नांवान आनी हांगासर हाजीर आसच्या सर्व जेजवितांच्या आनी सोमेस्तांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. जेजवीत समुदायाचो तशेंच सान लुईस शिक्षण संस्थेचो सरसंस्थेच्या मुखेल्याक हे कार्यक्रम कार्यरुपाक हाडूंक पाठिंबो दिल्ल्या आनी कर्नाटकांत आनी प्रत्येक जावन आमच्या मंगळूर शारांत जेजविताचे मिसांव कितें म्हणल्या विशयांत भारीस अर्थभरीत आनी क्रियाळ रितीन माहिती दिल्ल्या मानदीक मेल्विन पिंटो बापांक आमच्या विगार बापांच्या नांवान आनी हाजीरासच्या सोमेस्तांच्या नांवान देव बरें करूं. सान फ्रांसीस सावेराचे जिणयेचेर एक नदर घालूंक सविस्तार रितीन ताणें केल्ल्या मिसावांचो विवर दिवन आमकां उर्बेस्त केल्ल्या मनादीक फेलिक्स विक्टर बापांचो हांव आभार मानतां. कर्नाटकांत आनी प्रत्येक जावन आमच्या मंगळूर शारांत जेजवितांच्या मिसावांचेर क्रियात्मक रितीन व्हिडिओ तयार करून ह्या कार्यक्रमांत सान फ्रांसीस सावेराक मान करचे सुमाधूर कंतार गायिल्ल्या आशा किरण जेजवीत घरच्या भावांक तांकां पाठिंबो दिल्ल्या तांच्या वडिलां मनादीक रॉनी पायस बापांक तशेंच सान फ्रांसीस सावेराच्या जिणयेचेर व्हिडिओ तयार केल्ल्या मनादीक रोशन पिंटो बापांक आनी सर्व आमच्या जेजवीत याजकांक आनी भावांक तांच्या क्रियाळ गायनांक मुखेलपण घेतिल्ल्या मनादीक सुजय डॅनियल बापांक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्यक्रमाक सहकार आनी प्रोत्साह दिल्ल्या मनादीक सूरज लोबो बापांक मनादीक रॉबर्ट डिसोजा बापांक मनादीक विन्सेंट सिक्वेरा बापांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे फिरगजेच्या हर एक कार्याक पाठिंबो भरपूर सहकार आनी मोगांत आमचे सोवे फिरगजेंत सेवा दिवच्या फिरगज गवळी परिशदेचो उपाध्यक्ष श्रीमान अशोक पिंटो आनी कार्यदर्शी श्रीमती प्रीती गोम्स तुमकां सर्वांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर हाजीर आसच्या सर्व गवळी परिशदेच्या संद्यांक गुरकारांक वाड्याच्या प्रतिनिधींक सर्व आयोगाच्या मुखेल्यांक आनी हाजीर आसच्या सर्वांक देव बरें करूं. आमकां वॉलंटियर्स जावन कुमो केल्ल्या सर्व आमच्या वायसीय संघटनाच्या संद्यांक म्हजो रायट हँड जावन आज वावर दिल्ल्या रोहन आनी ॲरन नजरे तुमकां देव बरें करूं. ह्या कार्याचे निर्वाहक फादर प्रदीप क्रास्ता फादर तुमी आमच्या फिरगजीचेच तुमकां देव बरें करूं. ह्या कार्याचे यशस्वीक साबार आनी तांचो सहकार दिला प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या सोमेस्तांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सोम्या खातीर आनी ताच्या मिसांवा खातीर आमची काळजां सदांच पेटूं. सोमेस्तांक देव बरें करूं आनी भागीरात मागता. सर्वांक दिनवास पटेल्या बाप अनुश तुमकां दिनवास. इतल्यार हें कार्य सोंपता. सर्वांक देव बरें करूं. I'll be mostly speaking in English. म्हाका कोंकणी इतलें येना, so kindly excuse me. I guess all of you will follow. Secondly, I have just 7 slides and I have to cover that in just 12 minutes. So each slide is only for 2 minutes. And as we proceed,
I will give you some. Did you know facts about St. Francis Xavier? So whoever gives the right answer will get special prize. The prize I will let you know later. Okay? Yeah. Okay, so Francis Xavier came to India in 1541 and worked in India, only in India, up to 45. One interesting fact, do you know what was the age of Francis Xavier when he came to India? Anybody can give me a right answer? Age of Francis Xavier when he came to India. He was quite a young man. Any guess? Any guess? Yes, sir. Fantastic, Auntie. Thank you so much. Auntie will get a special handshake with Father Leo as a prize. Fantastic. So, actually, Francis Xavier worked only 3 years extensively in India, but then he traveled to other places and came back to India very often. Okay? So, that is one interesting fact about Francis Xavier. You know, he and Ignatius of Loyola, the friends came together and started the Society of Jesus. And within 1 year, Francis Xavier was sent to India. Okay? And he was actually a very, very learned man. He had studied in the Paris University, and today's terminology can be like a doctor. Very learned man. But yet, chose to come to India and then did a lot of faith formation. So this is very briefly about Francis. Secondly, he traveled to various places. I'm not going to get into details. Most of you know. He worked in India. I mean, came all the way from Spain to India. That is, came to Goa. From Goa, he went down to the coastal area. That is currently the Kerala and Tamil Nadu, that area, mostly Malabar. And from there to Sri Lanka, Malaysia, Japan, and he also wanted to go to China. But on the way, he fell sick and he passed away. Now, when you look at his journey like this, are you reminded of any biblical figure who went about preaching Christ to various places? Wow, all of you will get a special handshake from Father Leo. Thank you. So, in the style of St. Paul, Francis Xavier traveled extensively all over India, practically south of India, and then the coastal parts, southern, Sri Lanka, Malaysia, Japan, and he also wanted to go to China, great desire. So that is about his journey. So overall, from 1541 to 1552, Francis Xavier served in and around these mission stations. Okay? Now, as a missionary in India, what did he do? Couple of things. These are the data or facts that we have collected from our own Jesuit information or archives, and the letters, plenty of letters that he has written to the general and various other people. We will come to that. So roughly about 3,000 people, they say, he has baptized. The legend says 30,000, sorry. Yeah, I was checking whether you are alert or not. Very good, all of you are alert. So about 30,000, but the legend says over 10 lakhs and other things. But then the facts that we know of, about 30,000, and about 40 churches, especially in South India, mostly in Tamil Nadu and Kerala, these areas. Then a lot of miracles, lot of healings are attributed to him. I put a couple of pictures also there. I do not know whether that crab is visible. Can you see the crab? You know that story, right? Special crab with a cross on it. Legends. No? And then finally, he catered to a lot of poor people. His strategy was very simple. As soon as he came to India, he went and reached out to the poor people.
began with catering to the sick. Then he realized that he need to do little more in order to revive the faith in India. So what he did, Francis Xavier was known for that. He rang the bell and collected the children, and then he taught them prayers and asked them to go to the families and pray. And the family members are wondering, what are these children praying? Who taught you this? Francis Xavier. What does it mean? Go and ask him. So everybody came and asked him. So that's how he was able to spread the good news. So that was his famous technique. So he reached out to very many poor, sick in the beginning, and also with them or with the children helped to spread the gospel. Very good. So there are three aspects that I will highlight upon when we look at Francis Xavier and his contribution in India. Number one, his personality. Through the letters, through the people who worked with him, have written about him, and these are the things that they very clearly express. Number one, he was a very, very cheerful person. He would play with the children. He would sit with the fisher folk and then play with them during the game, daytime. During the daytime, they play cards and all that, in Malaysia and all that. He was so graceful. Whenever he visited family and they gave something to eat, wow, wonderful. How did you prepare this? He would make them feel at home. That's why I think you see most of our Jesuits are very cheerful people trying to imitate Francis Xavier. So that's how he won over people. Okay? So they are all smiling, no, auntie? Yeah. Good. Secondly, he had undying zeal for Christ. He said, "Woe to me if I do not preach Christ." And he would travel. You have seen his travel map, no? Travel extensively, and especially in Japan, walked miles and miles in snow. His feet were hurt. He couldn't walk further with the shoes. He removed the sandals and then walked barefoot even in order to reach the destination. That was the zeal. Never said, "I'm tired, I can't do this, I'm all alone, who will help me?" No. Undying zeal for Christ. Thirdly, he loved the poor of India. By the way, here. Did you know Francis Xavier wrote a very, very strong letter to the King of Portugal? Because the missionaries those days were coming from Portugal, and said, "King, please don't send anybody and everybody. They're all coming here and creating scandal for our Christians in India, Catholics in India, because they're not living a very exemplary life. So please make sure that you select good people and then send them here." So that was his kind of connection and authority that he had. Because of his personal, let's say, family connections, background, education, he could even write to the king and say, "Please take care of whom do you send here. Don't create a scandal." So that is another fact that most of us may not know. And these letters are all printed and preserved in our archives. It is available on internet also. If you have to just type "Letters of St. Francis Xavier," you'll get the whole thing, okay, on Google. Homework for all of us, please, okay? Next. Second aspect that I would like to highlight upon is he was a very highly influential person. This is the point where I left previously. He, in all his letters we see, number one, he would write to the King of Portugal, King John III. "Please send us money. Please send us resources. Please send us good people to work in India. Lot of poor people are there. Lot of goodwill people are there. There's lot to do. So please send help." Secondly, he would write to the Jesuit friends, "We need more and more men here, because lot of scope for people of India. They have heard of Christianity because maybe Apostle Thomas
and other missionaries prior to them, prior to us. But then we need to revive. We need to build churches. Churches not in terms of building alone, but then communities, Christian faith communities. And constantly he would write to Ignatius and travel up and down and tell the story of India to others. Thirdly, he would also write to the Pope. Now here, another fact to know. Did you know Francis Xavier was so influential that he even once wrote to the Pope, saying what? Our feast, Easter, falls on a very wrong time in India. Because Easter is celebrated all over the world at the same time, no? So, considering the people of India, it seems he wrote to Pope saying, please give us permission to celebrate Easter after our harvest feast in India. Because our harvest feast and Easter doesn't correspond. People are busy harvesting. They don't have time to come to the church and celebrate. Give us our own time so that we can adjust the Easter time. Such a bold man. I'm not sure whether the Pope responded, but then officially did not respond. But then he had that boldness, he had that familiarity with Pope to even write in such a manner. So that is a fact that many of us may not know. Next. Last but not the least, he actually was the visionary. He said, why should always people from other countries come and then spread the good news? Why not our own locals, our local people, take up the leadership in the church? So he not only built those 40 churches, but then he also wanted leadership from India, meaning to say vocations to become priests. So he was the first one in India to start St. Paul's College in Goa, and way back in 1542, one of the oldest Jesuit seminaries. Those days don't go by the concept of college like college here now, today. College those days meant was a place wherein the seminarians could be trained. Okay, so that was the idea then. So he was the first one to start that. And because he himself was a very learned man, he contributed greatly. And finally, he was also the superior in Indian province. So constantly he kept in touch with Rome, with the King of Portugal, and then asking for vocations. And there was only one criteria whenever he wrote to anybody for help in India, or for vocations, or for his personal life. I would like to conclude with this. The next slide tells it all. He said, we may speak about Christ in whatever way we want. We may want to achieve so many things in life. But then, he says, people can argue with points of doctrine, but no one can argue with a personal testimony. His focus was, when trying to evangelize, no tool is more effective than that of personal witness. Personal witness was the ultimate criteria in all that he did. And all his achievements or service in India revolved around this particular personal witness. He himself was a very exemplary person. All that he did was to bring the best out of people. So I think there is a lot to learn from Francis Xavier. And with this I will conclude. I hope it was informative. Thank you so much for the opportunity. God bless us all. देव बरें करूं. बाप फेलिक्स विक्टर, तुम्ही दिल्ल्या संदेशाक प्रत्येक जावन सान फ्रांसीस सावेरेचें जिवीत आनी ताचें मिसांव. सान फ्रांसीस सावेरेच्या जिविता विशीं ल्हानशें व्हिडिओ आमी आतां पळयतले. हांव सुरवाणी वो व्हिडिओ पळयचे म्हूण हांव विनंती करतां. Saint Francis Xavier, missionary saint of the church. The thought that in God's providence
he would become one of the church's greatest missionary saints, comparable to the Apostle Saint Paul, never entered the mind of the young Basque nobleman Francis, whose ambitions lay rather in becoming a distinguished scholar and doctor of philosophy, or in following an ecclesiastical career in his native Navarre, Spain, where his father was president of the Royal Council. But at the famed University of Paris, he fell under the spell of St. Ignatius Loyola, who, during 2 years of companionship, never ceased to admonish him. What does it profit a man to gain the whole world if he suffers the loss of his own soul? Born on 7th April 1506 to Don Juan de Jasu and Maria de Alpilcueta, Francis was second among the band of 7 who took their vows as the first Jesuits on 15th August 1534. Ordained priest on the 24th June 1537, he celebrated his first Mass after a rigorous 40-day fast and spiritual preparation. After a while, sickness put a stop to his preaching at Bologna, Italy, and while he was serving Ignatius as secretary in Rome, a call came from King John III of Portugal for Jesuit missionaries to be sent to the East Indies. At only a day's notice, Francis set out with a Portuguese ambassador on the 3-month trip across the Alps and Spain to roughly a Catholic population of 5,000, many of whom belonged to the upper class who knew English. When Jesuits had taken over the Rosario Church, the parishioners of Milagres asked for European priests to minister to them, and Father Angelo Maffei, S.J., was transferred from the seminary to the parish, which, while he was there, in his spare moments, he took up the study of Kannada and Tulu, the languages spoken by the Hindus, in addition to the writing of the grammar of the Konkani language. Father Angelo Maffei, having acquired sufficient knowledge of Konkani, worked in the parish of Kulur. The people who lived there were socially backward, and in matters of religion, they had become totally indifferent because of the absence of a resident priest to minister to them. Near the deserted church, Father Maffei stayed in a poor, ventilated and thatched hut exposed to wind and rain. In the beginning, only few children attended his instruction, so he decided to rouse the people by visiting their huts. God inspired him to go from house to house like the good shepherd to bring the straying sheep back to the fold. Lucet et adet may sound familiar to theologians. It is the motto of St. Aloysius College, which means shine to enkindle. This institution has been shining for more than a century and enkindled many people. But how did it all start? Father Joseph Willie, after making his mark as an educationist in Bombay, arrived at Mangalore, who took upon himself the responsibility of organizing all the available factors to start an educational institution. The task before him was Herculean: to start a college without funds, without a building, without a staff of teachers who were conversant with the people and their living conditions. By the grace of God and magnanimity of donors, his efforts bore fruits in 1885 with the inauguration of the new college building dedicated to St. Aloysius Gonzaga. The central attraction of the college is the college chapel with its mystical paintings, which gives taste of heavenly consolations to all those who visit this beautiful chapel. Brother Antonio Moschini had been expressly sent to Mangalore to embellish the bare walls of the church with appropriate paintings. Brother Moschini, a specialist in fresco painting, first made drawings of whatever he was going to paint, and thus converted his artist's vision into lines and curves, and then projected it on the walls of the chapel. St. Aloysius College, which had its humble beginnings in the Pandal in Kodialbail in 1880, has turned out to be a pride of Mangalore, with the motto Lucet et Ardit. This institution has aims in making men and women for others. Many prominent Jesuits have led this institution and have been prolific in turning it into one of the best educational institutions in India. It had been a catalyst in spreading Jesuit education and Christian values, and in catering to the needs of students from every rungs of the society. St. Joseph's Seminary at Jaipur, Mangalore
took a new shape when the Jesuits took over from the Carmelites in the year 1878. The first Jesuits have been an effective instrument in forming the indigenous Jesuits. As he was the only priest at the seminary, the teaching work at the seminary rested solely on Father Maffei. Father Muller taught English and also took great interest in the catechumenate. Denis Coelho was the first Mangalorean to become a Jesuit. When the number of seminarians increased, a large building was deemed necessary. The task of planning the construction was entrusted to Father Augustus Diamanti, and later several priests and the students at the seminary, when the building was constructed, said that he was entitled to be called the founder of the seminary. Father Diamanti also designed the church of the seminary and supervised the execution of the plan, which was completed and blessed in the year 1890. Father Diamanti was the architect of the present church structure of Milagres Parish. The Protestants who had preceded the Jesuits to Mangalore had set a printing press and named it Basil Mission Press. The Protestants in those days were somewhat hostile towards Catholics and not only were reluctant but even refused to print Catholic religious literature in their press. The result was that the little Konkani catechism, which was available then, had to be handwritten and given to the children who were preparing for their first Holy Communion. It was under such circumstances that the Jesuits found it necessary to have a press of their own. In 1882, Father Angelo Mutti got a hand press and types from Paris at a cost of rupees 600. Thus began St. Joseph's Press, the first Catholic press in Mangalore, in a room where college was functioning in Kodialbail, and Brother Luigi Donedo, S.J., was put in charge of the press. The work, which began with the printing of small booklets like catechism and books of devotion, soon was a sought-after press in the country. Whatever the work, bishop's circular, books of Bible history, court documents, every job was done with utmost care. It was renamed Kodialbail Press for easy reference and earned the name for quality work. Brother Donedo served as the manager of the Kodialbail Press for next 42 years till the press was handed over to the diocese in 1923. Who was Father Muller? Father Augustus Muller was a young German who joined Society of Jesus at the age of 20. When he once took very ill and was given homeopathic treatment, which proved highly effective, therefore he decided to study the system. Armed with study of homeopathic, he came to India convinced that he had been chosen by God as an instrument to treat illness using homeopathy. He worked with a supreme concern for the poor, the leprosy, and the plague-ridden. Father Muller deeply inspired a group of laymen and women who had come to assist him to run the dispensary and converted it into a hospital. Later, the Jesuits handed over Father Muller property to the priest of Mangalore diocese. The fire which Father Muller lit has inspired many others, and how this institution has achieved great heights. And it is a byword for service, dedication, inspiring hope and trust. After reaching India in 1884, Father Corti began his ministry as a teacher in St. Aloysius College. Later, in 1904, Father Corti began his work among the Catholics at Karka and Koragas at Naravi. His zeal for mission was so much that he first made a study of Tulu language of the people for whom he was going to work. He devoted his time and energy to the Catholics who had none to care for them and began his work among the non-believer. He was known as the Guru of Naravi. Father Corti's love of the poor and his zeal to be of service to them led him to spare nothing for himself, and all that he had he disposed of and gave to the poor, and offered his life in evangelization and caring for the people who had none to care for them. As often as you did it to the least of my brethren, you did it to me. These were the words which inspired Father Alexander Camisa. Father Alexander Camisa was one of those chosen souls to whom God entrusted a special work to work among the poorest of the poor in Paur and Sulya. For 27 years he labored among the Koragas, a tribal people
living scattered in the coastal district of South Canara, the Karnataka state. They have been considered the lowest of human beings in the district, the most untouchable among the untouchables. For the Kamizar lived among them, worked with them, taught them the truths of faith, and gave them a modicum of culture. And man with a mission plus fellowship. He lived with them. Although it was very difficult for him to, drink kanji and other things. Several area of people like food and all. But he was good. He lived with them in the huts and he educated them, especially catechized them, lived with them. And the rest of the days, the person who message. In 1913, another Jesuit, Father Angelo Gaviraghi, joined hands with Father Cotti in the work of evangelization among the unbelievers. He worked along with the least and brought them to Christ. In 1932, Father Gaviraghi built a convent, and 2 years later, Sisters of Charity began their ministry along with the Jesuits to bring the unbelievers to Christ. Today, Father Gaviraghi is fondly remembered as the founder of Arva, Badyar, Beltangdi and Madantyar missions. During his visits to different mission stations, his aim was not only to consolidate the old Christian community and win over the downtrodden, but also to discover some volunteers who could help him as lay catechists, and this helped him in his work of evangelization, as some of these young men serving as catechists did a wonderful work. At present, there are 24 families of Father Gaviraghi's convents still practicing their faith in Arva. And in Badyar too, there are more than 20 family converts who still remain good Christians. What about St. Francis Xavier Church, Vijay? There are Jesuits from our parish too. Father Walter Albuquerque was a simple and down-to-earth Jesuit priest, a well-known music composer nicknamed as Dovi Kogel, the White Nightingale, for his prodigious music talent and contribution to the music field. Father Walter Albuquerque's contribution to the music field, both liturgical and social, is matchless and deserves highest accolades and recognition. As a music teacher and choir master in schools, convents and churches in undivided Mangalorean diocese, he has left an indelible mark with his outstanding accomplishments. He has been instrumental in spotting and bringing to the fore many talented Konkani singers and thus helped popularizing Konkani language and music. Father Walter Albuquerque compiled a book of hymns, Gregorian masses, canticles from various sources under the title Cantate Domino, Sing to the Lord. It became a bestseller and went into several editions. Father Leo de Souza SJ, in his own religious and apostolic life, as a former college professor and principal of St. Aloysius College, as a former rector of St. Aloysius Institutions, and presently as a director of research in applied biology at St. Aloysius College, Mangalore, and also as a founder director of St. Aloysius Industrial Training Center and director of Aloysian Boys Home. He has succeeded in combining serious intellectual apostolate with keen interest in social service, making his research useful to the common man. Further, by his fine sense of humor, evident even in articles that he contributes to magazines, he has succeeded in putting across effectively his ideas and gospel values. Father Leo has brought in his originality to make everything new, so that the poor may have the best for their development. No doubt, he is an eminent world-renowned scientist of national and international repute. The first thing that strikes everyone is Father Leo's commitment to research. The quest to unravel the mysteries of the cells and the tissues began in Father Leo more than 60 years ago. This quest blossomed when he was in Max Planck Institute, Cologne, Germany, and has produced a rich harvest at the lab at St. Aloysius College. Age is not a barrier for Jesuits because even after celebrating his 90th birthday, he is active and dynamic in all his approaches. Father Walter Andrade Este, who triumphantly mastered many hardships in his life, also radiated love and care in abundance to all. A true Jesuit to the core, a great human being, down to earth, always concerned for the underprivileged, and a great educationalist. Under his able leadership,
as the principals of the prestigious St. Joseph's College of Commerce, the institution got name and fame in academics, sports, and other cultural activities. He was the first superior of Asha Kiran Mello. He molded and shaped the life of many young Jesuits. For the Jossi de Mello Este. For the Jossi de Mello Este holds a doctorate in Ignatian spirituality. He is well known in Karnataka, especially in Mangalore, for his retreat, talks, courses, and recollections in Ignatian spirituality. He served as the director of Ignatian Research Center in Pune. At present, he is the Socius to the Provincial of Karnataka. नमस्कार, मेरा नाम जुबेदा अणगी, नित्य ज्योति स्वसहाय गुंप की अध्यक्ष रही। तो हमने संघ करने से पहला क्या मालूम न था, ये संघ करते के साथ 10-10 रुपए उड़ताई जमा के तो हमें फादर गनी हमारे संघ में से लोन ले स्वसहाय गुंप में से, उसके ऊपर दुकान लगाए। हमने कुछ भी पढ़ने लिखने नहीं आता था, तो 1-2 अक्षर हमारे यहाँ सीखे, हमें सही करने के नहीं थे अबोटते। ये संघ तरफ से बहुत कुछ सीखे हमें। तो अब हमें 7 दुकान लगा को राब रहे भी हमारे पाँव पर हमें खोड़े नल्ला नहीं आते नल्ला करे और डेनिज नहीं आते डेनिज करे, कोपन नहीं आते कोपन राशन कार्ड करे। ये संघ से हमने बहुत कुछ हेल्प मिला, अभी भी हेल्प चाहते हैं हमें। ये संघ सलम मेरा, हमारा सलम मेरा अभी तक डिक्लेयर नहीं हुआ, ये सलम डिक्लेयर करना है और इसके बारे में कुछ भी सोच को आगे का हमने कुछ भी करना है तुम्हें। Apart from the school meant for the slum children, which is a formal school, we have a dropout school where children have been dropped out from schooling and we want to give them a future and put them to the mainstream school. We have children who are affected by it. Thank you, dear brothers, for the wonderful video presentation. And this is the last item of the day. Now I request Asha Kiran Scholastics to perform traditional tribal song. We have Asha Kiran Scholastics now. Okay, thank you. एंखारी स्वभाव को जैत्यानी सकता साकार दिला तंका सर्वांग दिन वास्पाटो मुकारा पैताम बाप अनुष प्रसाद डिकुन्ना. ಭಾರತಸ್ಸೋ ಅಪೋಸ್ತಲ ಭಗವಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಸಾವೇರಾಕ್ शांतीपणाक उबारन 400 वर्सां समचे संदर्भी सान फ्रांसिस सावेराचें जिवीत आनी कर्नाटकांत आनी प्रत्येक जावन आमच्या मंगळूर शहरांत जेजुईतांचे मिसांव हाचे विशांत बसाभास भोव अर्थभरीत रितीन चल्लें. भावार्थोसो दिवो भारताक हाडन उदेन तिच्या गांवांनी कळमीत नासतना वावुरलो भगवंत सावेर आमचे इजय फिरगजेचो पात्रोन सांत जावन